मोगच्यानो, पवित्र स्नानाच्या संस्कारा वरवीं आमी क्रिस्ताच्या याजकपणांत वांटेली जाता तरी एक याजक ताचे संस्करणे वरवीं क्रिस्ताच्या मिसावांत लागशिल्ल्यान भागीदार जाता. अशें लोकां मदें लोकां खातीर आनी तांचे तर्फेन देवाचें उतर परगटूंक, संस्कार संभ्रमूंक आनी पवित्र सभेचें मिसांव मुंदरूंक तो जबाबदारी घेता. आज जेजूचें मिसांव करूंक दियाकोन जस्टीन दावडे आमचे समोर आसा. देखून ताचे आनी ताच्या आवय बापाय पासून आमची मागणी देवाक भेटोवया आनी तो क्रिस्ता सारको बरो गवळी जावं म्हूण मागया. तर ह्या याजकी संस्करणेच्या बलिदानाक सगळीं आमी आमकांच आयती करून ह्या प्रवेश गिता खातीर उबी रावया.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोवे आसू. मोगाळ भाव भयणीनो, बडा संतोषान आमी हांगासर आसा. देवाच्या सभेंत एक नवो याजक आमकां मेळटा म्हणटच साबार जाणांक जेजू क्रिस्त थंय ओडूंक एक सकत लाभता म्हणून आमी फातयेता. खरी एकल्याच्या बाच्यावेक याजकांची गरज आसा. आज आमचो भाव जास्तीन आमच्या समोर आसा, ताच्या कुटुंबा समेत आनी ताच्या भावा कापुचीन मेळाच्या याजका सांगाता आनी इतर याजका सांगाता. हो संभ्रम खरेंच ताच्या जिवितांत विसरूंक जायनातलो. हो दीस ताका मोगासो केदाळे जावन उरतलो देखून आज आमची मागणी, आमचो सांगात ताका जिणेच्या हर एका घडीत आनी उपकारा पडटलो. ह्या पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर पवित्र आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो सगळें अनुसरून सांगता, मनान चिंतून मनान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासून बेगिनसान संवकार मेरेन सगळ्या देवदूतांक वता आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Krista
बापाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढणाऱ्यांची काकूत कर, आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. महिमा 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 देवा उंचगी उंचगी. त्या पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे महिमे. जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुझे परजेक सोलोवच्याक याजकांच्या मणयार्पणाचो तूं उपयोग करताय. आज याजकपणाचें देणें दिवंक विंचून काडताय त्या तुज्या पवित्र सभेच्या प्रधान सेवकाक तिरासणेन तुजे कुशेक कालती जावचें देणें दी. अशें आपल्या मणयार्पणांत आनी जिवितांत क्रिस्त थंय तुका महिमा हाडूंक तो पावो, जो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपोटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससना. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो मुजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक, पपसल्ल्यांक काळजांक बरी करूंक, कैद्यांक सुटका आनी बंदीन आसल्यांक मुक्ती परगट करूंक. सर्वेस्पराचें कृपेचें हें वरस आनी आमच्या देवान परिकपण घेवनचो दीस परगट करूंक. रुदान करतेल्यांक बुजोवंक, सियोनांत रुदान करतेल्यांक संतोश दिवंक, तांकां गोबरा बदलाक मुकुट दिवंक, रुद्रनाचे मुस्तके बदलाक संतोशाचे तेल दिवंक, निराशे बदलाक स्तुतीचो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडलां. देवाचें उतार हें देवाचे उपकार. म्हज्या काळजांत रुमला सुम्या तुजें उतर म्हज्या मनांत खंचला सुम्या तुजें उतर म्हज्या काळजांत रुमला सुम्या तुजें उतर म्हज्या
कुशींत रसताना म्हाका आकारताना तुवें म्हाका विंचलाय. सुसरान हांव जल्मोन येताना म्हाका आपयलें तुजो दूत जावन. सोम्या तुझे मोच्या काळजान रोमला. सोम्या तुझे मोच्या मोरान कसला. खंयसर हांव वेता पळयतय तुजो हात म्हजे वयर सदां दवरतलोय. एकसोर पडात आनी कश्टांत आकांतांत आपयांत लागीं आसतलोय. सोम्या तुझे मोच्या काळजान रोमला. सोम्या तुझे मोच्या मोनान कसला. सोम्या तुझे मोच्या काळजान रोमला. सोम्या तुझे मोच्या मोनान कसला. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, हरी एक श्रेश्ठ येजाकाक मनशां मदलो विंचून काडटात आनी मनशांचे दरबेन देवा हुजेर सेवा करूंक पातकां खातीर काणीक आनीक बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तोच अस्कत जाल्ले नेमते नेणाऱ्यांक आनी सुकोवन पडलेल्यांक तो कणवळाय दाखोवंक शकता. आनी हेच अस्कतकाय लागून जशें परजेच्या पातकां पासत तशें आपल्याच पातकां खातीर ताणें बलिदानां भेटय जाय. आरुणा बरें देवान आपयल्ले करीत कोणी मनीस ही वडवीक आपुणच हाती घेना. तेच परी क्रिस्त आनी श्रेश्ठ येजाकाची वडवीक आपणे जावन घेतली न्ही. बगार ताका येजाक नेमल्या त्या देवान ताका म्हळें, तूं म्हजो पोत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच अनेक कडेन ताणें म्हळां, तूं ससनाक येजाक, तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक शकतले लागीं भोब घाल आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनीक विनंती करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो. आनी संपूर्णकायेच्या शिखरार ताका उबारतच ताचें उतार पाळटल्या समेस्तांक ससनाच्या तारणाचें कारण तो जालो. आनी देवान ताका मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो श्रेश्ठ याजक नेमलो. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. Alleluia, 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 alleluia.
सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुवां परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू पुनर्जीवन जालो त्याच आयतारा संजेर देवांच्या बियान शिशदारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांच्या मदेगांत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. सौम्याक देखतच शीश संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापायन म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा. इतलें म्हणून ताणें तांचे स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बोक्षितात ते बोगसतलीं, ज्यांची पातकां तुमी बोक्षिनात ते बोक्षाशिनात. देवाचे पुतार हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. याजकी दिक्षा घेवंक आसच्या दियाकोनाक तो ह्या वर्गाक फावो म्हणून प्रोविन्शियल बाप ब्रायन रेमंड बांडिया बिस्पांक शिफारस करता. देवाच्या आदारार पातयेवन बिस्प ताका याजकी वर्गाक विंचता. ही विंचोवण जाता आसत आमी सगळीं सोमयाक दिन वासुया म्हणलें गीत उद्गारान गावया आनी ताच्या उपरांत बिस्पान थावन ह्या संभ्रमणेचो विशय शिकोवन आयकुया. याजकी संस्कारणी घेवंक आसाय तो डिकन जस्टीन बालू गणपत धावडे मुखार सोर. भोव मानादीक बापा, हे आमच्या भावाक यासकी वर्गास उबारात म्हणून पवित्र सभा मागता. तो याजकी वर्ग घेवंक फावो तसलो म्हूण तूं जाणाय. ख्रिस्त प्रजे लागीं विचार केल्या उपरांत आनी त्याचेर जबाबदारी आशिल्ल्यांचे मत घेतल्या उपरांत तो फावो तसलो म्हणून दिसून आयला. सर्वेस्परा देवाच्या आनी आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताच्या आदारान ह्या आमच्या भावाक आमी विंचून काडटा. सगळीं उबी रावया. सोम्याकीन वासुया तो बरो. सोम्याकीन वासुया तो बरो. सोम्याकीन वासुया तो बरो. मोगा परिमिता सोरो. बसूया. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जुआंव पावल दुसरो आमचो आदलो पाप साहेब ताच्या याजकी जिविताची 50 वर्सां जाता आसतना त्या संभ्रमाच्या वेळार एक ल्हानसो पुस्तक आपल्या जिविता विशयांत आनी याजकपणा विशयांत बरयता. आनी त्या बुकाचें नांव गिफ्ट अँड मिस्टरी म्हणून. याजकपण एक देणें देवाचें आनी एक मिस्तेर देवाचोच हो मिस्तेर आमच्या जिवितांत. गिफ्ट अँड मिस्टरी. कित्याक हें देणें आनी कित्याक हो एक मिस्तेर म्हणून तो विवर्सिता. तातूंत एक वाक्य
सादारण एक सारांश कशें तुमच्या मुखार दवरता, कित्याक तो म्हणटा आपल्या याजाक भावांक उद्देशून वांजेलाच्या दिरव्याक तुमच्या याजाकपणांत पळोवंक शिका. ताचे पासत आमचें सर्वस्व त्याग करचें सुक्त म्हणून वांजेलाचें दिरवें तुमच्या याजाकपणांत पळोवंक शिका. लर्न टू सी द गिफ्ट ऑफ द गॉस्पल, ट्रेजर ऑफ द गॉस्पल. आमी विचारूंक जाय, बऱ्या खबरेची तें दिरवें कोण वा कितें? ह्या बऱ्या खबरेची हें दिरवें जेजू क्रिस्तस, कित्याक सगळ्या बऱ्या खबरेचें केंद्र वा मूळ जेजू क्रिस्त देवाचो एकलोच पूत. त्या जेजूक आमच्या याजाकपणांत आमी पळय जाय म्हणून पापा आमकां उलो दिता. आनी दुसऱ्या वांट्यांत देखून त्या दिरवें आपणावच्याक आनी तें जगोवन दवरच्याक आमचें सर्वस्व सांडल्यार तें उणेंच म्हणटा तो. खंयचीय संगत आमी त्याग करूंक तयार आसल्यार आमी दिल्यार तें उणेंच. तितलें मोलादीक हें दिरवें जेजू क्रिस्त म्हणलें दिरवें. देखून याजाकपणच एक दिरवें आनी ह्या दिरव्या सांगाता एक मिस्तेरी आसा. कित्याक दिसनांतलो देव, दिसनांतलो सोमी दिसच्या याजाका मारिफात आपलें काम ह्या संवसारांत आनी ह्या पवित्र सभेन चलोवन व्हरता. जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जाल्लो आमच्या दोळ्यांक दिसना, पूण तो दिसता याजाका मारिफात, मणयाऱ्या मारिफात. कित्याक म्हळ्यार एका याजाकान करचें काम जेजू क्रिस्ताचेंच काम, ताच्याच नांवान ताचें व्यक्तित्व नेसून. आनी तो कितें म्हणटा उतरां, घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड, घेयात आनी हांतलें पियेयात हें म्हजें रगत म्हणून, ही रक्ताची काल्स. वा हांव तुजीं पदकां तुका बक्षितां म्हणटा आसतना तीं उतरां याजाकाची न्ही, ताच्या सैमातावन आयिल्लीं न्ही, ताच्या सक्तेतावन आयिल्लीं न्ही, ताणें आपणायिल्लें शिकोवन केल्ली विद्याय न्ही. हे सक्कड जेजू क्रिस्त ताच्या मारिफात करता जाल्यार ताचीं उतरां सोम्याचीं उतरां, ताचें व्यक्तित्व सोम्याचें व्यक्तित्व जावच्याक ताणें करचो वावर इन द पर्सन ऑफ क्रायस्ट द हेड. जेजू क्रिस्त पवित्र सभेच्या मस्तकाचें वस्तूर नेसून वा व्यक्तित्व नेसून ताणें करचें. आनी देखून आज जेजू आमकां दिसना तरी तो याजाका मारिफात वा ताच्या मणयाऱ्या मारिफात बिस्पा मारिफात दिसता म्हणून पवित्र सभा मानून घेता. आनी पाप साहेबान हें सत बरें जिखून धरलें आनी तें शिकयलें. हर एका वर्साच्या पास्का फेस्ता वेळार निमाण्या ब्रेस्तारा एक कागात बरयलें याजकांक. तांचें याजकपण तांणी एक वर्तें देणें देवाचें म्हणून समजून घेवच्या खातीर वर्सा वर्सा एक कागात बरयतलो. आनी थोडीं कागदां इतलीं गुंडगी आमकां अजाप दिसता. खंय तावन हें उगडापण प्रत्येक जावन जुबलेवाच्या वर्सा 2000वें वर्स जेजूच्या जल्माचें त्या वेळार एक भोव सोबीत पत्र ताणें याजकांक बरयल्लें, तांकां धैर्य दिवच्याक, उत्तेजन दिवच्याक. आज देवाचें देणें घेवंक, जेजू क्रिस्ताक घेवंक, ताका नेसोवंक आनी हो मिस्तेर समजोवंक सवकास हो आमचो भाव मुखार सरला. मिस्तेर समजना आमकां एकच फावटी. मिस्तेर म्हणल्यार अर्थ शब्दाचो अर्थच एका वाटेन सामान्य भाशेन तो एक मिस्तेर म्हळ्यार हाच्या विशयान कांय सांगूंकूच जायना. आत्तां आसा आत्तां ना तशी गजाल न्ही. मिस्तेर म्हळ्यार एक सत आसा तें कितलें चड समजताय की तितलें चड समजोवंक बाकी आसा म्हणून. कितलें चड समजलोय ताचे चड बाकी आसा. सादारण सागोराच्या गुंडयेक गेल्ल्या बरी कितलें सूट गुंड येताय की आनीक चड गुंडोवंक सुगा. कितलें चड थंय तावन मोतयां हाडटाय की ताचे चड तुका मेळटात. मिस्तेर म्हळ्यार असो सांतिसीम त्रिंदा दिसो मिस्तेर आमी दिसपट्टें त्या गुंडयेंत पळोवंक वसोंक पळयता ताचें दिरवें सोदून काडूंक. जेजू क्रिस्त देवाचो पूत मनीस जाल्लो मिस्तेर तो आमकां आटापोवंक जायना. सवकास सवकास इल्लें इल्लें आमकां समजता. आनी पवित्र सभा एक मिस्तेर, मोरी माय एक मिस्तेर, आवय आनी औंकवार
आनी अशें साबार मिस्तेर पवित्र सभेंत आसात. ह्या मिस्तेराचें तांचे वयर नियाळ करून आपल्या परजेक साद्या उतरांनी तांकां समजोवच्या प्रमाणें समजोवचें काम, तांकां शिकोवन दिवचें काम याजकाक दिलां आसता. एका दिसान समजोवचें जावं दी, विवर्सून सांगचें जावं दी, खंडीत याजका निमती जावचें ना. देवा बापाचें प्लॅन कितें, योजन कितें याजका विशांत. हेचें पयलें वाचप भोव सोबीतकर आमकां सांगता. देवाचो स्पिरीट तसो आत्मा म्हजेर आसा. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. कुर्ड्यांक दिश्ट, दणसतल्यांक सौकासाय, आनी बंदींत आसल्यांक सुटका, आनी दयामया पासारचें वरस परगटूंक. कसले दुर्बळे आसात, कसले बंदिवान आसात, कसले कुर्डे आसात तें वचप विवर्सून सांगता. प्रत्येक जावन दुर्बळकाय पयशांची मात्र न्ही. दुर्बळकाय मनशांक थारावळ रितीची आसा. जाय परते पयशे आसली मस्त दुर्बळी आसतात. मोगाळ भाव भयणीनो, थोड्यांच्या जाय परते पयशे आसलेच ह्या दिसांनी जीवघात करतात. थोड्या तेंपा आदीं पेपरार आयिल्ली गजाल, व्हडले व्हडले फिल्म प्रोड्युसर आनी व्हडले व्हडले एक्टर्स एक्ट्रेसच जीवघात करून काण येतात. पयशे आसात तरी कित्याक, कितें उणेपणांकां ताणें खंयचें दिर्वें होगडायलें म्हणून ह्या स्थितीक येवन पावतात. भारी समजोवंक कश्ट मनशाचे निर्धार. देखून दुर्बळकाय पयशांची मात न्ही. हेर खंयची आसा व्हडली दुर्बळकाय एकसूरपणाची. मनीस एकसुरो, म्हाका कोण्णी ना, म्हाका जो कोण्णी मोग करना, म्हाका कोण्णी लेखिना, म्हाका कोण शाकलोटलो कोयर म्हणून कोण बगता गी तो नीज जावन दुर्बळ. ताचे कडेन कितलेय पयशे आसूं दी. कोरोनाच्या वेळार आमकां कळ्ळें मनीस कोण दुर्बळ गे म्हणून. कोरोना लागून ताका ताजे कूड सिमिस्त्रीक व्हरतना घरचीं समेत येवंक भियेल्लीं. पाद्र्याप येतालो आनी आस्पत्रेंत आयिल्ले 4 वॉलंटियर्स काडून पाद्र्याप मोर्ना करतलो. कुटुंबाचे समेत येवंक भियेतालीं. कसली दुर्बळकाय मोर्नांतय आसा गे म्हणली आमी समजल्या त्या 2 वर्सांच्या कोवीड पिडे वेळार. तरी याजाक त्या फंडाच्या बगलेन मागणें करूंक आसलो. आज याजाक ती दुर्बळकाय पयस करूंक म्हणून देवान नोम्यारलो. नेणारपणाचें कुड्डेपण आसा. नेणारपण ह्या संवसाराची जायती जाणवाय आसल्यार थोड्यांक आपणाच्याच विशयान जाणवाय ना. आपूण कित्याक अशें करता, अशीं बोगणां म्हजीं वैरपंदां कित्याक जातात, आत्तां म्हजो मोग करता, आत्तां म्हजो राग करता, आत्तां म्हजे कडेन झगडटा, आत्तां हांसो दिता, ही कली परिस्थिती. घरांत तशें घडटा थोडे फावटी मनशां मदें. सकाळीं बऱ्याकान उलयतात, दनपार जाताना मूड आउट, सांजेर जाताना मुडे माथ्यार दवरल्या बरी. अशें मनीस ल्हारां आयिल्ल्या बरी संतोशान, बेजारायन, निराशेन आसचें जायते संगती आसात. आनी हें कुड्डेपण आमच्याच विशयांत जाणा जावंक कितले प्रयत्न केल्यार पावना. सोक्रेटीस म्हणटलो, नो दाय सेल्फ, तुकाच तूं जाणा जा, तुवें केदींच तुजेच विशयान संपूर्ण जाणा जाल्लें ना. अशें हेरांनी जाणा जावंक याजकान आपणाच विशयान जाणा जायचें. हो मिस्तेर समजोचय आपणा विशयांतलो आनी याजकपणांतलो, आनी हेरांक तो समजयचय. आनी हेर साबार स्वप्नां देवाचीं आसात. बंदेंत आसल्ल्यांक सुटका, रुदान करतल्यांक उर्माल दिवंक, गोबोर माथ्यार दवरतल्यांक म्हळ्यार पातकाचें बोगसाणें विसोन अंतस्करणाच्या कांतोणें मारिफात हरदें बडयतल्यांक मग त्या मुकूट दिवंक, रायाळ मुकूट दिवंक एका याजकाक नेमला. तुमकां भोगता जावन पुरो कुमसाराक येता आसतना केदें व्हडलें वजें घेवन तुमी येतात. आनी कुमसार जावन दिंबी येताना उठताना कितली हळवाई, कितली सौकासाय, कितलें समाधान घेतात. याजकाक देवान ही पदवी दिल्या. मोगाळ भाव भयणीनो, हुंडो आसलो, वायन आसलो, जेजूच्या मांसा रक्तान बदलची ही सकत पवित्र आत्म्याची याजका मारिफात आमकां लाभता जाल्यार सांजू मरी वियांनी म्हणटा, देवा उपरांत याजकच सर्वश्रेश्ठ म्हणून. कित्याक हांव कर्मरियेक आनी आंज बुडव्यांक सयत जावंक जायनातलें काम एकलो याजक करता. आज ह्या आल्तारार हांव कर्मायेक हाडूंक जायना, जेजूक हाण दवरूंक जायना, आंज बुडव्यांक ही हाण दवरूंक जायना. तो वळतानी बरी खबर दिल्ली गाब्रिएलीन, आनी मरियन ताका तिच्या
कुशींत वावयल्लो. पूण आज ह्या आल्तारार जेजूक हाडून दवरिचें जाल्यार तांच्या धर्मान जायना. जाता फकत एका याजका मारिफात. तांचे मारिफात जेजू आमकां मेळटा. याजकाचें व्हडपण चिंतून नियाळून गेल्यार ते मोरोंक आसात म्हणटात. तो मोरोंक आसात बेजारांनी संतोशान. तेदें व्हडलें व्हडपण ताणें ह्या दिरव्यांत लिपोवन दवरलां सांजुआ मरी वियांनी याजकांचो पात्रोन. पूण याजकांची जबाबदारी कितें? ती थोडी जबाबदारी जेजूचीच जबाबदारी आपोस्तलांक दिली. जेजू श्रेश्ठ याजक. दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें श्रेश्ठ याजकाचें काम पवित्र करचें, सक्कळ संगती पवित्र करचें आनी पदकां बोगसूचें. बलिदानां भेटोवन विवर्ग दिल्लो आमी आयकलो हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत. याजकांक तें काम दिलां. बिस्पा सांगाता ताचे 6 वावराळी जावन पदकांचें बोगसाणें दिवन मनशांक राज्य करचें मणयारपण तांणी स्विकार केलां. आनी दुसरें प्रवादपणाचें आयच्या वांजेलान सांगलां जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. ताच्या नांवान वचोंक संवसाराच्या पंथान पत सुवार्ता परगट करूंक बरी खबर सांगूंक. बरी खबर खंयची ती? बरी खबर जेजून मोळणाचेर जैत वेला. तो जिवंत उठला, पुनर्जिवन जाला. मोळणाक ह्या फुडां कसलीच पदवी ना. ताचें कूस वा ताचें कितेंय वीक आसा तें खाण सोडलां जेजून म्हणलें परगट करूंक. आनी पुनर्जिवनपणाचो बरवसो मनशाच्या काळजान घालून निरासपणाचो तो सक्कड शेलो काण एक मांत ताका पांगरूंक. हें बरवसाचें वरास, जुबलेवाचें वरास. हें जुबलेवाचें वरास परगट करूंक याजकाक धाडलां. तर मगाळ भावा भयणीनो, प्रवाद्याचें काम करूंक, याजकाचें काम करूंक आनी एका गवळ्याचें काम करून आपणाकच त्याग करूंक देवान एका याजका धाडलां. एका याजकान एका आवयचें काम करीचें, दयाळाय दाखोवची, मायपास दाखोवचो, जाय तितलें बोगसूचें. भुरग्यांक आवय जाय तितलें बोगसिता, लेखान दवरिना, इतलें केल्यात म्हणून पट्टी करिना, घराये बुकना पदकांचो सुकींचो आपल्या भुरग्यांचो. तशें याजकान निरंतरी बोगसिते वसा जाय आवयचें काम. आनी एका बापायचें काम आपलो जीव जरोवन आपल्या कुटुंबाक पोसचो, तें काम याजकान करी जाय. एक आवयपणान भरलेलें बापयपण जियोंक. एक दादलो केदाळो बापय जाता, एक दादलो बापय जाता ताका भुरग्यां जल्मताना, ते दळ पर्यंत तो न्हवरो, पूण बापय केदाळ जाता. आनी हाका आमी आतां आनी थोड्या कडेन फादर म्हणटले, हांव बापय म्हणटले, हांव हो केदाळा फादर जाता. केदाळा तो नव्या भुरग्यांक जल्म दिता आनी तांकां पोसता. एक याजक केदाळा नव्या भुरग्यांक जल्म दिता जेन्ना तो तांकां पवित्र स्नान दिता. तांकां पवित्र स्नान दिवन पवित्र सभेचे सांदे करता, देवाच्या राजाचे सांदे करतात. तवळ दो शिवार्थ परगट करून लोकांच्या काळजांत भावार्थाचें बी रोंबयता. तवळ तें बी किरलोवन मनीस ताचे शर्माव आयकोन, ताणें दिल्ल्यो रेतीऱ्यो आयकोन, ताणें दिल्ली बरी खबर आयकोन मनीस जेजू क्रिस्ता फात्योंक शकता जाल्यार एक याजक बापय जाता. कितले चड जण ताच्या कामाक लागून जेजूक वळखूंक शकतात गी, तितल्या जाणांचो तो बापय. आनी ताची देख घेवन कितलीं जाणां सोम्याक विश्वासी रावतात आनी याजकपण विंचतात, ह्या धार्मीक जिवीत विंचतात, तांचोय तो बापय. ह्या पाद्रापाक पळोवन हांव पाद्र्याप जालो, ह्या पाद्र्यापाच्या प्रेरणान हांव सिस्टर जाली म्हूण कोण म्हणटा गी, तांचो तो बापय. हांगासरल्या याजकांक एक सवाल, तुका पळोवन कितले जाण याजक जावन गेल्यात, सिस्टरां जावन गेल्यात, तांचो तूं बापय. हो सोना जाल्यार तूं आनी कितें दळ भुरगीं नातुल्लो म्हण अर्थ. मगाळ भावन आनी भयणीनो, हें व्हड चॅलेंज आमकां. देखून हो मिस्तेर, व्हड एक मिस्तेर. दीस वेताना आमी सोम्याक लागीं सरून मागण्यान, निरंतरी मागण्यान, येवकरिस्ताच्या बलिदानाच्या बळान, पवित्र आत्म्याच्या कृपेन हेरांक पवित्र करूनच गेले हांव जाल्यार खंडीत जावन आमचो देव आमच्या मारिफात अजापां करतलो. हर एकल्या मारिफात, ह्या जाका मारिफात मात न्ही, हर एक पवित्र स्नान घेतलेल्या बावार्थ्या मारिफात. देखून मोगाळ बाबा, आज तूं कितें घेवंक वेताय तें व्हड जबाबदारेचें काम देवाकच ह्या संवसारान दाखोवचें आनी ताका साक्षात हांगा हजर करचें. दाखय जाय तुज्या जिवितांत, हजर करी जाय तुज्या कामांत. तुवें करचें हर एक काम तुका पवित्र करता.
खंयचें काम करूंक फाटीं सरताय तितलें तुजें पवित्रपण उणें जाता म्हणलें उडासतोर. याजाक आपणें करच्या कामा मारिफात पवित्र जाता. आज देखून तुजें पवित्रपण सडच्याक त्याच पवित्र आत्म्याचें देणें तुका लाभ दिवून मागता. आतां बिस्प याजकी दिक्षा घेवंक आसा त्या उमेदवाराक सवालांकन ताणें घेवंक आसा ती जबाबदारी ताका सारकी समजल्या म्हणलें खात्री करतलो. म्हज्या मोगाळ पुता, याजाकपण घेवंक मुखार सरचे आदीं ह्या परजे मुखारी जबाबदारी घेवंक आनी ताचे कायदे पळोवंक तुका खुशी आसा म्हणून तुवें दाखोवंक जाय. सोम्याच्या हिंडाची जतन करच्याक याजाकी वर्गांत बिस्पासो प्रामाणीक सहा वावराडी जावन पवित्र आत्म्याच्या आदारान याजाकी मणयारपण सदांच चलोवंक तुका खुशी आसा. शुभ वर्तमान परगटून आनी कातोलीक भावार्थ शिकोवन देवाच्या उतराचें मणयारपण फावो ते परी जाणवायेन चलोवंक तुका खुशी आसा. देवाच्या महिमेक आनी क्रिस्ती परजेच्या बागेवनपणाक पवित्र सभेच्या साली प्रमाणे क्रिस्ताचे गुट विशेष जावन क्रिस्ताचे पवित्र बलिदान आनी प्राजिताचो संस्कार भक्तीपणी आनी विश्वासीपणी समारंभूंक तुका खुशी आसा. तुज्या अधीन दिलेल्या परजे पासत देवाची दया जोडचे खातीर थांबा नासतना मागणे करची जबाबदारी पाळूंक तुका खुशी आसा. क्रिस्तान आमच्या श्रेश्ठ याजकान आपुणूच निर्मळ बली जावन बापा भेटवणी केली. ताचे लागीं दिसान दीस अदीक व्हड एकवटान जियोंक आनी ताचे बराबर मनशांचे सोडवणे खातीर देवाक तुजी भेटवणी करूंक तुका खुशी आसा. एक याजक क्रिस्तचो सेवक आनी बिस्पाचो सहा वावराडी ताणें असो वावर बिस्पाचे कुशे प्रमाणे विधेयीपणान करूंक आसा. आतां याजकी वर्गाक विंचलोलो हो सेवक बिस्पा मुखार येवन ताचें विधेयीपण तो बसायता. तूं याजकी मणयारपण चलोवंक आसतलोय त्या धर्म प्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. भास दिता. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तसो संपूर्ण करूं. याजकी मणयारपण चलोवंक देवाचो आदार आनी संत भक्तांची मजत गरज आसा. देखून आमी आतां संत भक्तांची लदीण गावया. आपल्या कालतेपणाचो गुर्तू जावन उमेदवार ह्या वेळी वेदी मुखार सरपडटलो. आमी सगळ्यांनी दिबी घालची. मोगाळ भाव भयणीनो, याजकी मणयारपणा विंचलेल्या ह्या आपल्या सेवकाचेर सर पदवेदार देवबाप आपली सुबाम सर्गींची देणी वतू म्हणून मागया. Sumia
भाग्यवंती मरिये देवाचे माये भाग्यवंत मी गेली भाग्यवंत देवदूतानो भाग्यवंत स्नानिक सुहुवा भाग्यवंत जुसे भाग्यवंत पेद्रू आणि पावलो भाग्यवंत आंद्रे भाग्यवंत सुहुवा भाग्यवंत मरी magdalena भाग्यवंत स्टेफना भाग्यवंत अंतियोकाच्या इनासा भाग्यवंत लोरेसा भाग्यवंत perpetua आणि felicita भाग्यवंत Agnesa भाग्यवंत Gregory भाग्यवंत Agustini भाग्यवंत Athanasi भाग्यवंत Bacila भाग्यवंत Mortini भाग्यवंत Benedicta भाग्यवंत Francis आणि Dominga भाग्यवंत Francis Savera भाग्यवंत João Maria Vianney भाग्यवंत Sionaच्या Katrina भाग्यवंत Teresa भाग्यवंत Tomasa भाग्यवंत Gonzalo Garcia भाग्यवंत João Prihita भाग्यवंत Josefasa भाग्यवंत João Paulo II भाग्यवंत Sister Alfonsa भाग्यवंत कोलकाताच्या Teresa भाग्यवंत Bonaventure भाग्यवंत Assisiच्या Francisa भाग्यवंत Padre Pio भाग्यवंत Assisiच्या Clara भाग्यवंत कुर्साचे Marie देवाच्या सुमेस्त सांता भक्तानो प्रसन्न
देवाच्या मरणांतली तुझ्या मनशा वाताराच्या गोठावरवी तुझ्या मरणाने पुनर्जीवन पोणावरवी पवित्रत्म्याच्या देण्यावरवी आम्ही पातकी तुझे पवित्र बिकसले आणि सांभाळ म्हण बाप सैबाक आणि समेस्त वर्गाच्या म्हणयाऱ्या तांच्या बेसान सांभाळ म्हण सर्व लोकांक पर्व शांत आणि शांतींत लागी हाड म्हण आमकां तुजे सेवेन कटकर आणि सांभाळ म्हण ह्या विंचलेल्या आशीर्वाद दी म्हण ह्या विंचलेल्या आशीर्वाद दी आणि पवित्र कर म्हण ह्या विंचलेल्यांक आशीर्वाद दी पवित्र कर आणि अभिषेक्त कर म्हण जेजू जिव्या देवाच्या पुता Krista Krista dăie-n-ai cam-ca सर्वेस्पर आमच्या देवा, या तुझ्या सेवकाचेर पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद आनी याजकी कृपेचें बोळ दी. तुजे मुखार पवित्र सेवेक आमी ताका समर्पिता. तुज्या गणीत उदारपणान ताका सांबाळून व्हर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. दमदुंदांनी विंचल्ल्या पवित्र सभेच्या सेवकांचे तकलेर हात दवरून मागून तांचेर आनी तांच्या वावराचेर पवित्र आत्म्याची मजत मागली. आतां बिस्पू विंचलेल्या ह्या सेवकाचे तकलेर हात दवरून सोम्याच्या याजकपणांत ताका वांटेली करता. तें जातच हांगा आसले हेर याजकी ह्या उमेदवारीच्या तकलेचेर हात दवरतले.
आमकां सांबाळून ये पाराक्लेता दैवीक मजंदारा तुजी तेंपलां जावं आमकां रुपीत कर ये पाराक्लेता दैवीक मजंदारा तुजी बसोंती आमकां सांबाळून शांति प्रीति सो मोगा सर्तो दूर शांति चेसा आमकां उर्बेन तुमन क्रिस्ता साक्षी जावं जियेव तूं फावोर ये पाराक्लेता दैवीक मजंदारा तुजी तेंपलां जावं आमकां रुपीत कर ये पाराक्लेता दैवीक मजंदारा तुजी बसवंती आमकां सांबाळून ये पाराक्लेता दैवीक मजंदारा तुजी तेंपलां जावं आमकां रुपीत कर ये पाराक्लेता दैवीक मजंदारा तुजी बसवंती आमकां सांबाळून आता बिस्प ह्या विंचलेल्याचे संस्काराचे मागणे म्हणटलो. सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा तूं आमकां पाव. तुजे तावन सर मान उपजता आनी सर पदवी तूं वाणताय. तुजे वरवीं सगळें वाडटा आनी थीर जाता. जाणवायन थिरायलेले तुजे मांडावळी प्रमाणे मनशांक तूं दिसान दीस अदीक संपूर्णाय पावयताय. अशें पवित्र रिती वरवीं याजकपणाचे वर्ग आनी लेवितांचें मणयारपण तुवें स्थापलां आनी वाडयलां. तुजी परचा चलोवच्याक महायाजकाक अधिकार दिलोय तेन्ना तांच्या सांगात्यांनी मणयारपणाच्या आदारी जावच्याक आदारी वर्गाच्या आनी पदवेच्या मनशांक विंचलें. अशें अरण्यान मैजेक तुवें दिल्ली जाणटी कांय 70 बुदवंतां पावयली. हांचो आदार घेवन ताणें तुजे परते परचेक सोंपेपणी चलयली. तेच परी बलिदानां भेटोवंक आनी पवित्र रिती परतून परतून समारंभाच्याक तांकां फावत आसले याजक करच्याक तुवें आरोनाच्या पुतांक तांच्या बापायची पदवी दिली. तेच मांडावळीन सरेस्परा तुज्या पुताच्या दरनुतांक सगळ्या संवसारार भावार्थ परगटूंक आदारी वर्गाचे शिकोणदार दिले. देखून सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं मागता आमच्या असक्कायेक आदार लबय, कित्याक इतली व्हड आमची असक्काय तितली तुज्या आदाराची आमकां अदीक गरज. सरेस्परा बापा, ह्या तुज्या सेवकाक याजकपणाची पदवी लाभय म्हणून आमी प्रार्थना. पवित्रपणाचो ओत्मो ताच्या काळजान नव्यान घाल. अशें देवा तुजे कडचें घेतलेलें आदारी वर्गाचें मणयारपण तो सांबाळूं आनी आपल्या साली वरवीं हेरांक भाग्यवंतपणाची देख तो जावं. आमच्या वर्गाचो प्रामाणीक सहकारी तो जावं आनी शुभ वर्तमान सगळ्या संवसारार पावो आनी सर राष्ट्रांत जेजू क्रिस्ता समें एकवटून देवाची एक पवित्र परज जावं. तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. याजकी वर्गाक उबारिल्ले आमच्या भावाक तो क्रिस्ताच्या याजकपणांत वांटेली म्हणलें स्पश्ट करून आतां ताका मिसाची मुस्तायकी नेसयतात. सगळ्यांनी बसचें. जेजू क्रिस्ताक आमच्या श्रेष्ठ याजकाक बापान पवित्र आत्म्यान मागलोलो मिसाचें बलिदान आनी हेर संस्कार भेटोवंक फावो जायशें आतां आमच्या नव्या याजकाचे हात पवित्र आत्म्याच्या परमळीत तेलान मागतात. सम्या जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तसो सोमी तुका सांबाळूं. एका याजकाचो प्रमुख वावर लोकां खातीर मिसाचें बलिदान भेटोवचें. देखून आतां बिस्प नवे याजकाचे हाती उंडो आनी वायनाची काल्स दिता आनी ताचें जिवीत जेजून कुर्सार भेटयलेल्या बलिदाना सारकें पवित्र सभे पासून भेटोवंक ताका उलो दिता. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजून घे. जेतून संभ्रमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोम्याच्या खुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं.
कोण आतां गवळी बाप एकवटसो आनी माया मोगासो तशेंच याजकी वर्गान ताका स्वागत करून शांतेचो उमो दिता. त्या उपरांत हांगा हजर आसचे हेर याजकी ताका नव्या याजकाक याजकी वर्गान स्वागत करून शांतेचो उमो दितात. याजकांनी दये करून हाताचो उमो घेवचो न्हय, फकत वेंग मात्र दिवची. आता नवो याजक बिस्पानी हेर याजका सांगता सह भेटवणी करता. देखून ह्या दिशेन ताच्या मोगाच्यांनी हाडिल्ली काणीक तो स्विकार करता. हाडून आयल्या काणीक आमची दयाळ मोगाळ बापा, पातकी व्हरतली आयल्या हे करी काणी
की मोडटली आयल्या हे करी काणी करपून तुका पाय नुडो तुका भेटून दिता मोकार जाचो असमर्पिता स्वीकार कर सोम्या मागता पूत आमचेर करपे बेसा पूत आमचेर करपे बेसा वाय नुडो तुका भेटून दिता मोकार जाचो असमर्पिता स्वीकार कर सोम्या माता मोत आमचे कृपे बेसा मोत आमचे कृपे बेसा सर्व सांचे आस पिटयता ओढानंदाक तुझ्या दयेन ओपून घे मोगान मानून घे बापा आमच्या सर्गींच्या सर्व सामचे आस भेटयता ओढानंदात तुझ्या दयेन ओपून घे मोगान मानून घे बापा आमच्या सर्गींच्या वाय नुडो तुका भेटून दिता मोकार जाचो असमर्पिता स्वीकार कर सोम्या माता मोत आमचे कृपे बेसा मोत आमचे कृपे बेसा वाय नुडो तुका भेटून दिता मोकार जाचो असमर्पिता स्वीकार कर सोम्या माता मोत आमचे कृपे बेसा मोत आमचे कृपे बेसा म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात महिमेक आमच्या आनी एकट्या पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव देवा तुज्या याजकांनी तुज्या वेदी भोंवती तुजी आनी तुज्या परजेची सेवा केल्ली तुका जाय तुज्या सेवकाचें आनी मणयारपण तुका सदां मानच्याक आनी तुजे पवित्र सभेन सदां तकता तसलें फळ ताणें दिवच्याक ह्या यज्ञाच्या बळान दयेन फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या पवित्र आत्म्यावरील तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नव्या आनी सासनीक करार असो परम याजक कसो मागलो आनी तुज्या परिमीत मोगा येवजणेन हें ताचें एकच याजकपण पवित्र सभेन चालू आसचें म्हूण तुवें निर्मिलें आपणायलेले परजेक तो नैसरायाळ याजकपणान नेटयता पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणां विंचून काडटा आनी ते हात दवरणे वरवीं ताच्या पवित्र मणयारपणांत भागीदार जावंक पावतात मनशा कुळाचे सडवणेचें बलिदान ताच्या नांवान नवसरूंक आनी तेच बराबर
तुज्या भुरग्यांक पास्कांचें जेवण वाडूंक तो तांकां मणयारी नेमता. तुजे पवित्र परजेक मोगान सोलोंक उतरान पोसूंक आनी संस्कारांनी घट करूंक तो तांकां आपयता. तुजे सेवे आनी भाव भयणीचे सोडवणे खातीर आपलें जिवीत भेटोवंक आनी तशेंच त्यास क्रिस्ता सारकें जावन तांणी तुका बावडताची आनी मोगाची थांबनासतना गवायकी दिवंक जागयता. देखून आतां सर्वेस्परा सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा कोरोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्मेचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते रातीन ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडतासो गुटू परगटुया. बापा आमचे सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या नंबरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक नेरमी. तुका भेटयलेले सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशे देवाचे माये भाग्यवान आंगवार मरयेच्या ती सोबती युजे आनी सोमेस्त भक्तां सांगता आनी सोमेस्त भक्तां सांगता विंचून काडलेल्यांच्या दैजांत आमकां वांटो मेळो. तुज्यो विनवणेचो आदार
आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. सर्वेस्परा ह्या सदनाची भली अख्ख्या संवसाराची शांती आनी सडवण संपूर्ण करूं. ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक तुज्या सेवाक फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाक आनी पीटर पॉल सल्डान आमच्या गवळी बापाचे सांगाता सोमेस्त गवळ्यांनी आज पवित्र सभेचो याजक जावन संस्कारल्या जस्टीन ह्या तुज्या सेवकां आनी सगळ्या संवसारांत सेवकां आनी तूं आपणाय आसय ते सगळे पजे बराबर बवडतांत आनी प्रिती मोगान थेर कर. तुझे हुजेर तुझे ते एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयान आयकून घे. खणवाळ्या बापा संवसारान शिपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुझे ते एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगती ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपसान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक जदोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देश सगळे बरे वस्तूतून संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणया. तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज संपला येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जाव. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकयल्या बक्षिताव जशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळीन पडोवंक नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दिया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी.
मोगाचेनो आतां 8 जाग्यांनी आमी कुमगार वांटाव हांगासर मोदें मुखार दोग उजव्याक आनी दाव्याक दोग मोदें दोग कुमगार वांटतले. जस्टिनाच्या आवय बापायक आनी भाऊ भयणीक मात्र हांगासर दोनी रुपांनी मोदें कुमगार दिता. तुमी मात्र मुखार येवचे, उरल्यांनी बगलेन येवन कुमगार घेवचो. तरी करून सगळ्यांनी भक्तीपणान तुमी खंयसर आसात थंयसरच कुमगार सेवचो. ಈಗ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದ ಸೇವಿಸುವ ಸಮಯ. ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಸೀಮಿತ. ಆದ ಕಾರಣ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಈ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವುದು. ಉಳಿದವರು ಯಾರಾದರೂ ಇದ್ದಲ್ಲಿ ತಮ್ಮ ತಮ್ಮ ಸ್ಥಳಗಳಲ್ಲಿ ಕುಳಿತುಕೊಂಡು ಧ್ಯಾನಿಸುವುದು.
प्रार्थया. सर्वेस्पर आम्ही भेटलेल्या आणि सेवल्या ती दैविक बली तुझ्या याजकांक आणि सगळ्या तुझ्या सेवकांक जिवीत दिवं अशें सासणीक प्रितीमोगान तुका एकवटून तुजे महिमेक फावो ती सेवा करूंक ती पावों क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. विश्वासीपणान याजकपणाचे कायदे तुवें पाळच्याक पविसभा घडलो आनी चलयतलो सर्वेस्पर देव आपले कृपेन तुमकां निरंतरी राखो. तोच तुमकां ह्या संवसारान दैवीक प्रितीमोगाचे सेवाक सताचे साक्षी आनी संदानाचे विश्वासी म्हणयारी करूं. बावाट्यांक जिवो उंडो आनी जिविताचें उतर दिवन ती अदीक आनी अदीक क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकवटांत वाडच्याक तो तुमकां खरें कवळी करूं. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा सगळ्यांचेर सर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. आतां नवो याजक आपलें प्रथम याजकी बेसांव आमकां दितलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे देखन बसात. एक 4 उपकार बावडची उतरां फिरगजेच्या विगारांत तावन आनी नव्या याजका तावन हे समतच प्रधान दरवट ह्या लागीं आमी याजकांनी एका सामुहीक तस्विरे खातीर सांगता मेळचें इगजेच्या भायर प्रधान दरवट्या लागीं. मोगच्यानो आमकां सांजूद देवाक समर्पण केल्ल्या आमच्या फिरगजेक आज व्हरतो दीस आमच्या फिरगज कुटुंबाक आनी एक नवो याजक आमकां लाभला. देवाक आज आमी खंडीत अर्गां दिवंक फावो आनी प्रत्येक जावन आज ही याजकी दिक्षा दिवंक हांगासर येवन सगळी रीत चलोवन व्हेल्या आमच्या गोवळी बाबांचो हांव प्रत्येक जावन उपकार बावरतां. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तांचे कडेन आमी विस्तारलेल्या वेळार मोगान ओपोवन हांगासर येवन आयची संभ्रमिकी रीत तांणी चलोवन व्हेल्या. याजकी दिक्षा आमच्या बाबा याजकाक तांणी दिल्या. ते करून तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन आमच्या ह्या फिरगेजेक आयिल्ल्या आनी याजकी दिक्षा दिलेल्या आमच्या गोवळी बापांचो अदीक मान अदीक दोतोर पिटर पाऊल साल्डाना बापांचो हांव उपकार बावरतां. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच कापोजीन मेळाचो महाराष्ट्रा प्रोविन्साचो प्रोविन्शियल तांकां जबाबदारी आसा म्हणलें तें समजून हांगासर 2-3 दिसां फुडेंच येवन हांगासर वस्तीकन सगळी रीत आयची भोव अपुर्बायन जावच्या बरी तांणी मुखेलपण घेतलां. त्या देखून तांच्या प्रोविन्शियलाचोय हांव उपकार बावरतां. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर हजर आसल्या सकड याजक बाबांचो हांगासर येवन आमच्या ह्या फिरगजेन सेवा दिल्ले आदले विगार कापोजीन मेळाचे प्राद आनी इतर सैर याजक हांगासर येवन ह्या बाबा खातीर आज विशेश तरान मागलां. त्या देखून सकड याजक बाबांचो उपकार बावरतां. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आयचें आमच्या गायन मंडळींनी अपुर्बायन आयचें गायन केलां. तांकां तरबेती दिल्लो मानेस्त रॉयस्टन लॉरेटो फिरगजीचो हांगासर सभारपोटी येवन ताणें तरबेती दिल्या. मात न्ही आजी हांगासर येवन गायन मंडळीचें मुखेलपण ताणें घेतलां. वसंत आमच्या फिरगजीचो प्रिन्स्टन ताणें खेळ्ळा आनी गायन मंडळीच्या इतर सांजेनी भोव अपुर्बायन आयचें गायन केलां. तांकांय सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा.
आमच्या आलतार भुरग्यांनी आज भोव अपुर्बायन तांकां आमी काल तरबेती दिली आयची सगळी रीत अपुर्बायन जावच्या बरी तांणी आमकां खूब मोग केल्या तांकां इस्कॉल आसा जाल्यार रजाकान हांगासर येवन हें मुखेलपण घेतलां आलतार भुरग्यांचोय हांव प्रत्येक जण उपकार भावतां देव बरें कर म्हणटा आज आलतार इतल्या अपुर्बायन सोंपता आमच्या कॉवेंताच्या धर्मीक भयणींनी सांत डॉमिनिका कॉवेंताच्या धर्मीक भयणींनी वडील नशेस शिबा तिच्या मुखेलपणा काल सगळ्यांनी हांगासर वावर केला तांचोय हांव उपकार भावतां देव बरें करूं म्हणटा तांकांय आयच्या ह्या सगळ्या रितीक हांगासर आमकां मुखेलपण दिलां कार्मेलीत याजाक बाप रोडाल्प हांगासर कार्यनिर्वाहक जावन सगळी रीत तांणी अपुर्बायन चलोवन व्हेल्या परच्या दिसा हांगासर येवन तरबेती तांणी दिल्या तांचोय मोलादीक वेळ आमचे संगी करशिल्ला ते देखून याजाक बाबाक बाप रोडाल्प तुमकांय देव बरें कर म्हणटा थँक्यू रोडाल्प तशेंच हांगासर येवन आज ह्या याजाक बाबाच्या ह्या याजाकी दिक्षेच्या रितीन वांटेली जाल्ल्या तुमचो सर्वांचो आनी याजाक बाबा खातीर विशेश तरान मागिल्ल्या कुटुंबादारांचो वाड्याकारांचो मोगाच्यांचो हर एकल्याचो उपकार भावतां तुमकां सगळ्यांकय हांव देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू हे दोळूच सांगलां कार्यनिर्वाहकान निमाणें गीत जाल्ल्यान याजाकांनी गोवळी बाबा सांगता भायर फोटी गोवन एक फोटो काडचो ताचे उपरांत येवन मुस्तायकी हांगासर दवरची याजाकांक जेवणां धर्मीक भाव भयणीक जेवण मिनी हॉलांत म्हज्या उजव्याक थंयसर मांडावळ केल्या जर तर कोणाक पयलें वचोंक आसा जेवण करून तांणी वेचें आनी उरिल्ल्यांनी सगळ्यांनी आमी वेळार हॉलाक वयचें हॉलाचें कार्यक्रम आमी वेळार मूग सुरू करून मूग दोंग आसा त्या देखून सगळ्यांनी सुदारसूंक तुमचे लागीं उपकार मागता देव बरें करूं नवो याजक मनादीक जस्टिनाचो प्रोविन्शियल बाप ब्रायन उपकार बावडची उतरां सांगता Well, I'll speak in English, not in Konkani. Dear sisters and brothers, today my heart is filled with immense joy and gratitude as we have gathered here to celebrate the ordination of Reverend Father Justin Dhaude. It is a great joy and pride and happiness for all of us who present here. We rejoice together because God continues to call and ordain His chosen people to carry out His mission and proclaim the good news to the end of the world. Dear sisters and brothers, I am deeply moved to see the joy radiating from everyone. Especially I see St. Jude Parish is so glad, Sequeira family is so glad, Dhaude family is so glad, and I'm sure each one of us are sharing same gladness because the reason is Father Justin Dhaude, who has been ordained and who is going to continue his work of preaching and serving God and serving his people. So Father Justin, congratulations to you. I'm here to thank everyone, as also Father Anil has thanked, but still I take this opportunity to express my gratitude for all those people who have helped in this sacred ceremony. First and foremost, let us thank God Almighty. He is the one who created Father Justin Dhaude, nurtured him, guided him, and guided him on the path to realize his vocation to the priesthood. Father Justin's journey is a testament of God's abundant grace and unwavering faithfulness. We praise and thank God for this great gift to the church, and especially to the Franciscan order, and more especially to St. Bonaventure province of Maharashtra. On behalf of St. Bonaventure province, Maharashtra, and all the friars present here, and also those who are not present here, I extend my heartfelt gratitude to His Lordship, Reverend Bishop Peter Paul Saldana, the Bishop of Diocese of Mangalore. Thank you, Your Lordship, for accepting our invitation to preside over this sacred ceremony and ordain Reverend Father Justin Dhaude. Your presence is here. Your presence here is a blessing, and we are greatly grateful for your dedication to renew the church.
Your inspiring homily today has touched the hearts of everyone, and especially of Father Justin Dhaude. Thank you once again, Your Lordship, for conferring the grace of ordination upon Brother Justin Dhaude. I would like to extend my gratitude to Reverend Father Anil D'Souza, the parish priest and the rector of St. Jude Church. Thank you, Father, for graciously allowing us to hold this ordination ceremony in your parish. We truly appreciate all the arrangements, accommodations, and efforts you made to ensure this sacred celebration was conducted so beautifully and so nicely. On behalf of Capuchin Province of St. Bonaventure Province, Maharashtra, I thank you for your support and generosity. I also thank Father Leo, who was always with us, who was making us comfortable and taking care of us in all the way. Father, thank you very much. I also extend my sincere thanks to Reverend Father Rudolph Pinto, the liturgist and the MC for this Holy Mass, who actually prepared the liturgy, took a lot of practices, and because of his hard efforts, the today's liturgy was so easy, so comfortable, so smooth, and so meaningful, and so sacred. So, Father Rudolph Pinto, we thank you from the bottom of our heart. Also, I thank all the Capuchin friars, priests from the Holy Trinity Province, and also priests who have come from the other dioceses and other religions to bless and pray for Brother Justin. On behalf of all of us present, I thank you, all of you. I also extend my gratitude to Mr. Balu Ganpat and Mr. Irene Dhaude, the parents of Father Justin Dhaude. Your unwavering faith, love, and support have played a vital role in nurturing his occasion. So thank you for your sacrifice, your prayer for Father Justin, and today I have seen your praise, and your sacrifices have not gone waste. He is on the altar. So thank you very much, dear parents. To his family members, teachers, formators, benefactors, thank you for being the part of Father Justin's journey and for guiding him towards the holy altar. Your encouragement, your contribution have been instrumental in shaping him into dedicated servant to God and in his service. Lastly, I thank all who have contributed to make this celebration a memorable one, to the choir, Melodies Choir, the liturgy team, the flowers decoration by sisters, a lot of volunteers, altar servers, and everyone who worked behind scene. Your efforts have enhanced the solemnity and beauty of this occasion. May God bless you abundantly. Dear sisters and brothers, as we continue this celebration, let us remember that ordination of Father Justin Dhaude is not just a personal milestone, but a gift of God to the entire church. So let us pray for him as he embarks on the sacred journey of serving God and his people. May he be filled with the grace and strength of the Holy Spirit to carry out his mission. Thank you, one and all, for being here as a witness to pray for Brother Justin and to share his joy of his ordination. Thank you very much. May God bless you and your family. Dear sisters and brothers, on this joyous occasion, I am delighted to announce that Reverend Father Justin Dhaude has appointed as a member of St. Padre Pio Friary, Songao. Additionally, he will be assisting at the Sacred Heart Church, Songao. We extend our heartfelt congratulations and best wishes for him as he takes the new responsibility. May his ministry be a blessing to everyone who meets.
So thank you, sisters and brothers. याजकी दिक्षा दिल्ल्या आमच्या मोगाळ बिस्पां जावन उल्हासाची 2 उतरां. मोगाच्या भाव भयणीनो, प्रत्येक जावन तुम्हा समेस्तांच्या नांवान आनी सगळ्या मंगळूर DSSच्या नांवान आज याजकी दिक्षा स्विकार केल्ल्या बाब जस्टीन दावडे हाका हांव शुभाशय पाठयतां आनी ताका बरें मागता. तशेंच ताच्या वडिलांक, ताच्या कुटुंबादारांक सगळ्यांकी शुभाशय पाठयतां. देव बरें करूं म्हणटा. सगळीं मांडावळ गेल्ल्या विगारांचो, फादर लिओचो आनी हांगासर कुमो केल्ल्या सर्वांचो तांची नांवां सांगल्यात. हांव परत सांगना. हांव हांचो उपकार बावडटा आनी आदल्या विगारांचो हांगासर आयल्यात, हांगासर आसल्या सर याजकांचो तुमचो समेस्तांचो उपकार बावडून शाबासकी पाठोवन आनी प्रत्येक जावन फादर ब्रायन प्रोविन्शियल बापांक बरें मागून शाबासकी पाठोवन सगळ्या कापुचीन मेळाच्यांक शाबासकी पाठोवन अखेर करता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स फादर जस्टीन दावडे. गॉड ब्लेस यू. मे ही अकंपनी ऑलवेज. नवो याजक लांब दीक दिसता, पूण मोठवीं 2 उतरां बिस्पांक अभिनंदन पाठोवन ह्या बिस्पाक देव बरें करून म्हणटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज वर्तो दीस म्हज्या जिवनांत लागला. प्रत्येक तरांनी हांव धन्य देवाक अर्घ आनी दिनवास दिता. हांव उपकार बावरता आमच्या मंगळूर DSSच्या गवळे बापांक अदीक मनादीक दोतोर पिता पॉल साल्लान आसो. ताणें म्हाका याजकी दिक्षाक उबारला म्हणून हांव काल जाणता हांव देव बरें कर म्हणटा. बेस्पानो, थँक्यू सो मच फॉर अनॉयंटींग मी एज अ प्रिस्ट एंड keep me, always pray for me and I shall pray for you in your mission and ministry. May God bless you. आणि ह्या गिताक सगळीं उबी रावया.
मोगाचें बाब जस्टिनाक उल्हासूंचें कार्य आनी थोड्याच वेळान आमी सुरवात करता त्या देखून तुमचे लागीं विनंती आसा थंयसर हजर आसली थंड पिवन आयतें केलें तें थंड पिवन तुमी स्विकार करचें आनी हांगासर मुखार आसली बसका तुमी बेगीनच येवन तुमी स्विकार करची मदें कसलेच जागे खाली दवरी नाकात कुटुंबाचें कार्य कुटुंबा भाशेन आमी हांगासर संभ्रमोंक मुखार आयल्या म्हणटा आसतना कुटुंबाच्या कार्यांत फाटीं बसचें बरें दिसना मुखार आशिल्ले सर बसका तुमी खाली जागे भरती करचे केवल मुखले दोन लायनी तुमी सोडचे काशा कुटुंबाच्यांक तशेंच फादर जस्टिनाच्या मोगांत हांगासर एक जावंक आयिल्ल्या ह्या जाकां खातीर मुखले 2 बसका तुमी हांगासर खाली सोडचे उरले सर बसका फाटीं आसात जाल्यार मुखार येवन तुमी बसोवंक तुमचे लागीं विनंती आनी थोड्याच वेळांनी आमी हें कार्य सुरू करतले हांव
मोगाच्यानो केवळ एकच मिनटांनी आणि आम्ही हे कार्य सुरुवात करता त्या देखून परत तुमचे लागीं विनंती आसता गळाई करिनासतना तुम्ही तुमची बसका स्वीकार करची खाली जागे आसले परत एक फावटी विनंती आसा तुम्ही भरती करचे तुमकां ह्या कुटुंबाच्यांनी एक कुटुंब म्हूण मानून घेवन आपयलां आमी कुटुंबाचेंच कार्य म्हूण मानून घेवन मुखार येवया आनी थंयसर आसले थंड पिवांनी तुमी स्वीकार करचे केवळ 2 पंक्ती हांगासर असले सोडून उरले सर पंक्ती तुम्ही भरती करी जाय म्हणून तुमच्या लागीं विनंती देव बरें करूं देव बरो दीस मागता सुमेस्तांक मोगाचे न्हू आदलो पापा सांजो हांव पावल दुसरो अशें म्हणटा संवसार म्हणजे लोक याजकांक देखता आनी मागता कित्याक म्हळ्यार तीं सोम्याचें प्रतिरूप एका याजका थंय देखतात कोणाकी क्रिस्ताक पळोवंक जायना पूण हर एकलो याजकाक पळोवंक शकता आनी याजका द्वारी आमच्या सोम्याची एक नदर वा सोम्याचो अनुभव ती पळोवंक करूंक एका याजका द्वारे आशेतात सोम्यान आमकां दिल्लें एक वर्तें देणें जावन आसा याजकपण एका याजका द्वारी आमी देवाचीं बेसांवां अनुभव करूंक शकता आनी एका कुटुंबांत आनी एका वाड्यांत फिरगजेंत एक याजक आसा जाल्यार आमकां वर्तो संतोश भोगता देवाच्या कृपेन आज आमकांय बाब जस्टीन फावो जाल्यात हो संतोश आज संभ्रमोवंक आमी हांगासर जमल्या आमकां पवित्र सभेक कापुचीन मेळाक एक नवो याजक फावो जाला मानादीक बाब जस्टीन ते आमचे समोर येवंक हांगासर आयते जाल्यात तांच्या कुटुंबादारां सांगता वडिलां सांगता ते येता आसतना आमच्या ताळयांच्या आवाजान उबे रावून आमच्या हातांत कितेंय आसा जाल्यार तें बगलेक दवरून बॅग ग्लास नांत बॅग आसा जाल्यार मोबायल आसा जाल्यार बगलेक दवरया आनी आमी उबे रावून मानादीक बाब जस्टिनाक ताच्या कुटुंबादारां सांगता आमी स्वागत करया सोमेस्तांनी ताळयांच्या शिवरान तांकां स्वागत करचो दयकर बसा मोगाच्या भावा भयणीनो एका याजकाचें वर्तें हातेर जावन आसा मागण्या वरवीं मात्र एक याजक बोळादीक जाता आनी सोम्याचें मिसांव मागण्या वरवीं मात्र तो संपोवंक शकता मदर तेरेसा भगवंत मदर तेरेसा अशें म्हणटा प्रेयर एनलार्जेस द हार्ट अंटील इट इज केपेबल ऑफ कंटेनिंग गॉड्स गिफ्ट ऑफ हिमसेल्फ आमी आमची काळजां मनां मागण्याच्या स्पिरितान भरया आनी आमची काळजां मागण्यांत देवा बाबा थंय आमी उबारया हांव आतां उलो दितां आमची धर्म भयणी डॉमिनिकन सिस्टर्स तांणी मुखार येवन आमकां मागण्याच्या स्पिरितान भरच्याक हर पल भयो आजा
आम्ही माझा रमाइलो पल होयो राखौँ सम्हालेर स्नेहको हारले दिव्य श्रृङ्गारले स्नेहको हारले दिव्य शृङ्गारले पाला होयो उच्चतम स्वागतम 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 सुन्दर यो पाला नाच्ने र गाउने यो भेट हाम्रो भाग्यले पाउने सुन्दर यो पाला नाच्ने र गाउने यो भेट हाम्रो भाग्यले पाउने श्रद्धाको फुलले सङ्गीतको धुनले गर्दछौँ स्वागतम पवित्र मनले स्वागतम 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 धरती यो आज स्वर्ग झै भाछ हजुरहरू आउनु भो हामी माझ धरती यो आज स्वर्ग झै भाछ हजुरहरू आउनु भो हामी माझ परमात्माको सन्तान हामी मिलन यो मङ्गलम गर्दछौँ स्वागतम आत्माको ज्योतिले स्वागतम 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 आमकां हस्त्या मुक्कामोळान आनी नाचपाद्वारे स्वागत केल्या धन भयणींक देव बरें करूं म्हणटा हांगासर भोव सोबीत वेदी सोंपता पूण ती रिती आसा वेदीची सोबाय सोबची आनी दोडती जावची मानाच्या सयऱ्यांनी ती सोबयल्यार मात्र रिती आसल्यार खंडीत जावन ताका सोबना वेदी सोबोवच्याक आमचे सयरे हांगासर आसात तुमी समेस्तांनी हांगासर आसल्या फादर जस्टीन मानदिक बाब जस्टिनाच्या वडिलांनी आनी सांगातास हांगासर हजर आसलेल्या याजकांनी वयर येवन वेदीचेर येवन वेदी सोबयजी म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता हांव आतां मुखार आपयता मानदिक बाब जस्टीन तांची वडिलां सांगातास प्रोविन्शियल बाब फादर ब्रायन विगार बाब पक्षिकेरेचे मानदिक बाब अनिल मानदिक बाब रिचर्ड सिक्वेरा रेक्टर बाब फादर विलास पेगाडो वोकेशन प्रमोटर फादर जस्टिनाचे फादर नेल्सन सल्डाना फादर प्रकाश टस्कानो सांगातास सांजूद फिरगजेची उपाध्यक्ष श्रीमती सायला डिसोजा तशेंच गोविंदाची वडील सिस्टर शिबा आनी समेस्तांनी बाब जस्टीन सांगता वेदीचेर येजय म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करतां समेस्तांनी ताळयांच्या आवाजान तांकां वेदीचेर स्वागत करचो Provincial Father Brian, Vigar Bab, Manadi Bab Richard Siqueira, Rector Bab Father Vilas Pegado, Vocation Promoter Father Nelson Saldana, Father Prakash Toscano,
फिरगज उपाध्यक्षीण श्रीमती शैला डिसोजा आणि गोविंदाची वडील सिस्टर शिबा, तुम्ही येजई म्हणून वेदेचेर येजई म्हणून विनंती. खंडीत जावन मोगाच्या भाव भयणीनो, वेदी आतां संपूर्ण जाल्या, कंप्लीट जाल्या म्हण आमी सांगता. हस्त्या मुखामोळ सोबीत हांसो एक पाड वा बेजारायसो दीस उजवाडावंक शकता. त्या देखून मोगान आनी हस्कुऱ्या मुखामोळान केल्लो स्वागत हर एकल्याक खंडीत जावन मेसवता. ह्या कार्याक तुमकां समेस्तांक स्वागत करूंक मुखार येता जेसिंथा डिसोजा. दीस हो आयचो सोम्यान केल्लो अर्गां ताका आमी दिवया. देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक. नवे याजक बाप जस्टिनाच्या सत्कार कार्याक हजर जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक कुटुंबा तर्फेन स्वागत करूंक वर्तो संतोष आनी अभिमान म्हाका भोगता. पयल्यान पयलें बाप जस्टिनाचो प्रोविन्शियल बाप ब्रायन बांड्या हांकां गनाचो आनी मानाचो येवकार मागता. हार्टी वेलकम टू यू फादर. आमचे लोकांमोगाळ थोड्याच तेंपान पक्षिकेरे फिरगजगारांक भोव मोगाचे जाल्ले आमच्याच फिरगजेचे विगार बाप मानादेक अनिल आल्फ्रेड डिसोजा हांकांय मोगाचो आनी मानाचो येवकार मागता. स्वागत तुमकां फादर. बाप जस्टिनाच्या तरबती आनी जतन घेतिल्ल्या रेक्टर बाप विलास पेगाडो हांकां मोगाचो आनी मानाचो येवकार मागता. हार्टी वेलकम टू यू फादर. बाप जस्टिनाचे देववापणे पोशण केल्ले बाप नेल्सन सल्डाना आनी बाप प्रकाश तुस्कानो हांकांय मोगाचो आनी मानाचो स्वागत मागता. बाप रिचर्ड सिक्वेरा आमचो गोरसो याजक बाप जस्टिनाचो पोदोर्नो आनी माम तांकांय गनाचो आनी मानाचो येवकार मागता. स्वागत तुमकां फादर. आमचे मोगाचे वस्ते याजक बाप लिओ वेगास हांकांय हांव मोगाचो आनी मानाचो स्वागत मागता.
आमच्या फिरगजेचे उपाध्यक्षण श्रीमती शैला डिसोजा आणि कोवेंताची वडील सिस्टर शिबा हांकांय मोगासो आनी मानाचो स्वागत. बाप जस्टिनाच्या आवय बापाय, बेनिफॅक्टर्स आणि आईच्या कार्याक हजर जाल्ल्या सर याजकांक, धार्मीक भयणींक, कुटुंबाच्यांक, फिरगजकारांक, इश्ट मंत्रांक एकच उतरान सोमेस्तांक स्वागत म्हणटा. ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಹೋಗೊಟ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಆತ್ಮೀಯ ಸ್ವಾಗತ. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या इवलाक पळो दिवन आमचे मदें हांगासर हजर आसात आमचे फिरगजेचे आदले विगार बाप मानादीक बाप आल्बन डिसोजा. तुमकां हे कुटुंबादारा तर्फेन हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा आनी तुमी हांगासर वेदीचेर येजय म्हूण तुमचे लागीं कुटुंबादारा तर्फेन आमी विनंती करता. ताळयांच्या शिवरान तांकां तुमी वेदीचेर स्वागत करचो. सांगतास मानादीक बाप जस्टिनाचे वोकेशन प्रमोटर हांगासर येवन पावल्यात. मानादीक बाप प्रकाश तुस्कानो तांणी हांगासर मुखार येवन मुखार दवरलेली तुमकां सजयलेली वेदीचेर सजयल्ले बसका तुमी स्विकार करी जाय म्हूण तुमचे लागीं विनंती करता. वेलकम टू यू फादर. समेस्तांक मोवाळ उतरान हास्या मुखामळान स्वागत केल्या जिसिंता डिसोजा. तुमकां देव बरें करूं आनी तुमकां हें स्वागत. वेलकम डियर फादर. Mogachano, a party or a celebration without a cake is just a meeting. एका फंक्शनांत केक ना जाल्यार तें केवल एक मिटींग आसल्या बरी जाता. थंयसर कसलीच गोडसाण आसना. केकेची गोडसाण संभ्रमाचो संतोश दोट्टो करता. आयच्या ह्या संभ्रमाची सोबीत रुचीक केक आयती आसा. हांव आतां विनंती करतां फादर जस्टीन सांगता वेदीचेर हजर आसलेल्या सोमेस्तांनी कुटुंबाच्यांनी सर मानाच्या व्यक्तींनी जस्टिनाक केक कटिंगान तुमी सांगात दिवचो. मानादीक बाप जस्टीन तुमी मुखार येवचे आनी ह्या संभ्रमाची केक तुमी तुमच्या कुटुंबादारा सांगता तशेंच मानाच्या व्यक्ती सांगता कातरी जाय म्हूण तुमचे लागीं विनंती. सोमेस्तांनी ताळयो पेटच्यो. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you
loved me. But since tonight you said you wouldn't live without me, that round about me you wanted to stay. Congratulations and celebrations when I tell everyone. पळय मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमी हांगासर हॉला भितर येता आसतना ह्या संभ्रमाच्या केकीची गोडसाण सेवल्या म्हण हांव पात येता. त्या देखून ह्या जाकांचो पात्रोन सांजुआव मारी वियांनी अशें म्हणटा. तें गवळी बापांनी तांच्या नियाळा वेळार शिकोवण्या वेळार आमकां सांगिल्लें, इफ वी रियली अंडरस्टूड द प्रिस्टहूड ऑन अर्थ वी वूड डाय नॉट ऑफ फ्रायट बट ऑफ लव. खंडीत जावन मगाच्या भावा भयणीनो, याजकपण म्हळ्यार एक मेस्तेर आनी खरेपणी एक याजकपण कितें म्हणलें आमी समजले जाल्यार एक याजक तो खंडीत जावन मरतलो भियान न्हय बगर जेजूच्या मोगान म्हूण सांजुआव मारी वियांनी सांगता. मुखारसून तो सांगता, द प्रिस्टहूड इज द लव ऑफ द हार्ट ऑफ जीजस. वेन यू सी अ प्रिस्ट थिंक ऑफ आवर लॉर्ड जीजस क्रायस्ट. याजकपण आनी याजकी मिसांव चिंतपांनी आटोवंक शब्दांनी वर्णूंक भोवसड कश्टांचें. आज फादर जस्टिनाक बरें मागूंक आनी याजकपणाचो महत्व समजूंक ताणें आमच्याच आदल्या विगारांक विंचलां. ते जावन आसात मानादीक बाब आल्बन डिसोजा. तांकां हांव हांगासर मुखार आपयतां. तांणी मानादीक बाब जस्टिनाक बरें मागचें आनी याजकपणाच्या महत्वा विशयान तिळसूंचें. देव बरो दीस मागता तुमकां समेस्तांक मोगाच्या भाव भयणीनो. आमच्या पाक्षिकेरेंत सांजुजाच्या पवित्र थळार आमचो फादर हांगासर आयल्या उपरांत विगार जावन आयल्या उपरांत अनिल पद्राप आयल्या उपरांत संभ्रम म्हणटा संभ्रम. काजारां पोर एकल्याक भलायकी मागून गेलो आनी आज व्हड दीस संभ्रम. ह्या वर्सा हांव चिंता देवान विशेश काकूळ दाखयल्या. देखून आज आयरी बायेक आनी ताच्या कुटुंबाक व्हरतो संतोष म्हणून म्हाका भोगता. आज तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवान आज ह्या जाकाक जस्टीन ताका बरें मागोवंक हांव हांगासर उबो आसा. देखून जस्टीन तुवें उबें रावचें. मानादीक बाप जस्टीन डावडे, ताचो हांगासर डॅडी आसा बालू गणपत डावडे मुंबयचो. आनी तिसल्यान आसा आमचेच फिरगेजेची आमचेच मातयेचे परमळ आसून आज आपल्या पुताची व्हड ह्या सांजुजाच्या पवित्र तळ्यार जायचे म्हणली तिची आशा आसली आनी तिची आशा देवान फळादी केल्या. आयरीबाई हांगासर आसा, तिणें दायकन उबें रावचें. आयरीबायेक आज बारी संतोष, तांकां कुटुंबाक बरो संतोष. आज ताचो पूत ह्या जाग जाला. तिची आशा जावंक आसली जावंक पुरो, पूण तिची आशा आज देवान सफळ केल्या. ह्या आयरीबायेक आनी कुटुंबाक तांकां दोगां जाणां भुरगीं मालगडें जावन आसा. जॉयस फर्नांडीस, दायकन उबें रावचें. जॉयस फर्नांडीस तिची मालगाडी दू. तिचो न्हवरो जावन आसा अमित फर्नांडीस. तांचो चेरको जावन आसा ॲरन फर्नांडीस. आनी दोग पूत जाल्यार एकल्याक तुवें पाद्राप जावंक आसा, माम जावंक. जॉयस फर्नांडीस मुंबयच्या बेतनी हॉस्पिटलांत नर्स जावन काम करता. ताचो न्हवरो अमित फर्नांडीस शिप्पर कॅप्टन जावन, आज आनीक कॅप्टन आमकां मेळ्ळा. ह्या जाग कॅप्टन जाल्यार तो शिप्परच कॅप्टन जावन वावर करता. तुमकां हांव बरें मागता. ॲरन 4th क्लासीन शिकता. तुमच्या कुटुंबाक हांव बरें मागता. देवान ह्या कुटुंबा मारिफात पवी सभेक एक याजाक दिवंक आसलो लोकांना. आयरीबाये मारिफात एक कुटुंब एक भुरगो जायचें म्हणलें चिंताप आसलें. देखून 11 वर्सां उपरांत चेरको जल्मलो. आयचो चेरको जस्टीन डावडे आज याजाक जाला. आमची आयरीबाई जायतीं वर्सां आपल्या भावाच्या कंपनीन येवजना सांगता कंपनीन काम करनासली. आनी ताचो डॅडी जायतीं वर्सां सावदींत काम करना. आतां निवरात जावन मुंबईंत ती वस्ती करनासात.
जस्टिना विशयी फादर रेव्हरंड फादर जस्टिना विशयान सांगचे तर जाल्यार ताचे प्रायमरी शिकप साकिनाकात सेंट अँटनी इस्कॉलांत जालें. थंयसरच ताणें हायस्कूल संपयलें आनी उपरांतलें PUC शिकप ताणें सेंट झेवियर PUC कॉलेजींत मुंबयन संपयलें. आनी अशें आसता एक दीस तो वडती गेल्लो. ताणें सांगिल्लेंच आमी तुमच्या मुखार सांगचें. असले एक आयचे बरी वडती गेल्लो. वडती गेल्ल्या त्या दळा बिस्पान एका याजकाक व्हड दिसता आसतना ताका एक इन्स्पिरेशन मेळ्ळें. एक प्रभाव ताचेर गेलो. आपूण कित्याक एक याजक जावन नजो, हांवें कित्याक एक याजक जावन नजो म्हणून ताणें चिंतलें आनी ह्या खातीर ताणें मौन केलें आनी एका कापुचीन पद्रपान ताचेर प्रभाव गेल्ल्या मारिफात कापुचीन मेळांत ताणें याजक जावच्या खातीर ताची आशा प्रगट केली आनी लातूराच्या मायनर सेमिनारींत तो भरती जालो आनी कापुचीन याजक जावच्या खातीर देवाचें आपोवणें स्विकार केलें आनी थंयसर लातूरांत ताणें मायनर सेमिनारींत आपलें शिकप आराम केलें. थंयसर शिकप जोडल्या उपरांत प्री नोविशिएट ताणें गोंयांत केली. नोविशिएट ताणें सिंधुदुर्ग थंयसर काट्टा म्हणल्या एका सुवातेचेर ताणें नोविशिएट केली. ताच्या उपरांत पोस्ट नोविशिएट आमच्याच कर्नाटकाच्या रायचुरांत आसच्या मॉनेस्ट्रींत तांच्या फ्रायरींत ताणें थंयसर आपली पोस्ट नोविशिएट केली. ताच्या उपरांत तो गेलो नासिकाक. थंयसर ताणें तत्वशास्त्र फिलॉसॉफी सनद जोडून थियोलॉजी जोडच्या खातीर देवशास्त्र शिकचे खातीर तो हांगासर पुण्यांत थंयसर थियोलॉजी मेजर सेमिनारींत ताणें देवशास्त्र सनद जोडली. आनी हें शिकप जोडटा आसतना एकदम शिकपान तो हुशार जावन आसलो, बुदवंत जावन आसलो आनी बरी एक ताका आशा आतुराय मन याजक जावचे विशयांत आसलें. जायते पडी तो ब्रदर जावन आसतना ताका मेळिल्लो आसा, उलयिल्लो आसा. ताचें मुखामोळ सांगतलें, ताचें उलोवणें सांगतलें की ताका एक याजक जायचें म्हणलें तिरासण ताचें थंय आसली. ताचे उपरांत डायकनेट ताच्यात महाराष्ट्राच्या मुंबईंत ताणें प्रोविन्शियलिटींत ताणें आपली डायकनेट मिनिस्ट्री संपयल्या उपरांत आयच्या दिसा देवान ताका ताचो याजक जावन ताका विंचून काडलो आनी आमच्या सोमेस्तांच्या मुखार मनशा खातीर मनशा मदलो याजक जावन ताका आपयलो, तेलायलो. आज हांगासर आसा मानादीक बाब जस्टीन. सोमेस्तांच्या नांवी हांव ताका बरें मागतां. ताची याजकी दिक्षा ताणें स्विकार केल्या. ह्या जेजूच्या जल्माच्या जुबलेवाच्या वर्सा 2025 इयर ऑफ द होप बोरवसाच्या वर्सा ताका याजक केला आसता. जेजूची 2050 जाताना ताका 25 वर्सां जातात. जेजूची 2075 जाताना ताची 50 जावं दी म्हूण मागता आसतना एक बरो याजक जावचे खातीर हांव ताका आशेतां. एक तरणाटो आसलो. त्या तरणाट्याक एक बरी सेवा करची म्हणल्या खातीर तो आफ्रिका गेलो. पूण आफ्रिका गेल्ले कडेन एकल्या इश्टा कडेन विचारलें म्हाका सेवा करचें म्हणून. देखून तुवें सेवा करची जाल्यार दाखतेर जा म्हणून ताका सांगलें. देखून तो दाखतेर जालो. दाखतेर जाल्या उपरांत ताका सगळ्यांची सेवा करूं मेळोना. देखून ताका मन नातलें, तृप्ती नातली. देखून तो परत इश्टा लागीं येयलो. म्हाका तातूंत कांय संतोश ना, हांव कितें करूं म्हणून. ते तूं टिचर जा म्हणलो. देखून तो टिचर जालो. टिचर जाल्या उपरांत ताका मन ना जालें, संतोश मेळना जालो. परत इश्टा कडेन आयलो. म्हाका तातूंय संतोश ना, त्या आयमिसांवाती म्हाका संतोश ना म्हणल्या वेळार ताका इश्ट म्हणालो तुवें आनी याजक जावचें बरें. देखून तो याजक जालो. याजक जाल्यार सगळ्यांची सेवा करियेत, सगळ्यांचे मिसांव ताणें करियेत, देवाच्या नांवान मनशा कडेन उलयत म्हणलें ताणें चिंताप दवरलें आनी याजक जालो. आज जस्टीन तुवें याजक जाल्ल्या मारिफात सोमेस्ताची संवसारार आसच्या सर्व लोकांची तुवें सेवा करियेत. जायते मिसांव तुका राखून आसा.
वर्त ते मीस हांव तुका राखून आसा सेवा तुवें करियेत. ताका जेजू पापा फ्रांसीस म्हणटा, इफ priesthood is not called to serve is become useless. आज तुका सेवा करूंक आपयलां, जर तर तूं सेवा करिना जाल्यार पापा फ्रांसिसान सांगल्या बरी आमी याजाक युजलेस. आमकां आपयलांच सेवा करूंक, जेजू आयिल्लोच सेवा करूंक, ताचे मरिफात सेवा करूंक न्ही, सेवा करूंक आयिल्लो. देखून पयलें जावन आसा तुजें सेवा. आनी आज आमच्या गवळी बापानी सांगलें, priesthood is a gift and mystery. आज तुका एक देणें दिलां. कित्याक देणें म्हळ्यार सगळ्यांक याजाक जावंक जायना, सगळ्यांक याजाक जायना. देवान आपयल्या करीत, देवान तुका तें देणें दिल्ल्या करीत याजाक जावंक जायना. आज तुका देवान तुका एक गिफ्ट जावन दिलां. हें गिफ्ट तुवें सांबाळीचें. हें दिर्वें वांजेला तावन तुका मेळिल्लें तें दिर्वें, द गिफ्ट, द ट्रेजर तुवें सांबाळीचें. आनी तशेंच इज ए मिस्ट्री. मिस्ट्री कित्याक म्हळ्यार तितलें सुलाभयेचें न्हय. कांट्या कुंट्या मदें तुवें सोलोवंक आसा. जायते तुजें जिवीतच एक आश्चर्य, तुजें लायफच इज ए मिस्ट्री एंड द मिरेकल. तुवें तें अज आपणून सांबाळूंक, कित्याक पदकां बोगसूंची पदवी तुज्या लागीं आसा, हेरांक सर्गा व्हरची पदवी तुज्या लागीं आसा, हेरांक सक्रामेंत दिवची पदवी तुका आसा, जेजूची कूड आनी रगत घेवची तुका एक पवित्र देणें तुका आसा. देखून हें मिस्तेर तुजें याजकाचें म्हूण तुवें चिंतून मुखार वचोंक आसा. मुखार मुंदार सुरू येता आसतना जर तर एक तारू त्या बंदराचेर आसा जाल्यार, बंदरा देगेन रावता जाल्यार तें सुरक्षीत. जस्टीन, फादर जस्टीन एक सांगता, जर तर एक तारू बंदरा देगेर आसा जाल्यार तें सुरक्षीत, पूण तें दर्यांत गेलें जाल्यार ताका आपाय आसा. तशेंच तुजें जिवीत एक तळ म्हणसर आज त्या घडये पर्यंत तूं सेमिनरींत आसलोय, मिनिस्ट्री करून आसलोय, सुरक्षीत आसलोय. आज जावन तुवें दर्या मदें वचोंक आसा, संवसारा मदें वचोंक आसा, समाजा मदें वचोंक आसा. आपाय सुकलें नात. जायतीं लारां, जायतीं दर्याची लारां आपटातात. ह्या लारां मदें, ह्या वारे वादळा मदें, ह्या कश्टा मदें, जायत्या अपप्रचारा मदें, जायत्या पिडे शिडे मदें, जायत्या कश्ट दगदणी मदें, जायत्या कांट्या कुंटा मदें तुवें वचोलोंक आसा. आपाय आसा. तरी पूण तुजें बोट तारू वचजेच दर्यान, थंयसर आसा अँकर तुज्या मागण्याचें. पापा बेनेडिक्ट म्हणटा, याजकांक उद्देशून पापा बेनेडिक्ट आपणासच गवळीक वावरा विशयान तो उलोवन म्हणलो, आज म्हजो गवळीक वावरू फळादीक जाला जाल्यार हांवें देवा लागीं दवरलो तो संबंध, देवा लागीं दवरलो तो एकवट, देवा लागीं आसलो तो संपर्क. आज तुजें याजकी जिवीत बरें जायचें तर, सक्सेसफूल जायचें तर, एनदर 50-60 इयर्स तुजें याजकपणाचें जिवीत सक्सेस जायचें तर जेजू लागीं आसचो तुजो संबंध, जेजू लागीं आसचो तुजो संपर्क, जेजू लागीं आसचो तो एकवट, जेजू लागीं आसचो तो मोग तुका तो खंडीत जावन बळादीक करता, सत्यवंत करता, कुरपेवंत करता. ताका देखून आमी देवाचें उतार म्हणटले, हांव म्हाका बळ दितलें तें हांव सरसंगती करूंक शकतलो. देव तुका बळ दितलो, आदार दितलो म्हणून हांव मागून हांगासर हजरसच्या सोमेस्ताच्या नांवी तुका बरें याजकी जिणी मागता आसतना तुज्या बेसान तिरासान तो भाव करून दी. देवाचेर भरवसो दवरून तूं मुखार सरलाय, तोच देव तुका निराशी जावंक बिलकूल सोडिचो ना. तुज्या याजकी जिवितांत बरेंपण जातलें, तुजें याजकी जिवीत नंदन जातलें. तुज्या याजकी जिवितांत कितें तुजें आपोवणें आसा त्या आपोवण्या तेकीद तूं चल, मुखार वच, भियेनाका. देव तुजे सांगत आसा. आनी मोरी माय याजकाची आवय तुजे सांगत आसा. तिका तूं केदळा आपयताय तुज्या जिवितांत. जेजू तुज्या जिवितांत सदांच आसा म्हूण मागून बागी तुजे ते हात, कित्याक जायत्या पातक्यांक बोगसूचे, जायत्या पिडेस्तांक बरें करचें, जायत्यांक आपुडचें, जायत्यांक बरें करचें. तुजे हात बागी बागी तुजे ते पाय देवाचें राज हळ्ळ्यांनी परगट करचें. आज तुका पयलें अपॉयंटमेंट दिलां नासिकाच्या एका हळ्ळेंत एसिस्टंट पॅरिस प्रिस्ट जावन. त्या हळ्ळेंत तुवें तुज्या हात पांयांनी काम करूंक आसा. बागी तुजें तोंड देवाचें उतार परगट करचें, शर्माव सांगचें, बरें करचें,
बरें कॉन्सोलेशन दिवचें देखून बागी तुजे ते हात बागी तुजे ते पाय बागी तुजे ते तोंड देवान विंचून काडिल्लें म्हूण मागून हांगासर तूं जावन आसाय बागी कित्याक म्हणल्यार दोळूस आमी आयकल्ल्या प्रमाणे मोरयेक आनी आंज बडव्यांक मेळना तितलो मान गौरव तुज्या हातांक मेळ्ळा जेजूचीच कूड आनी रगत हातांत घेवचे भाग तुका मेळ्ळा आसतना त्याच जेजू सारकें जावं दी तुजें जिवीत त्या एवकरिस्ता बरी जावं दी मोडलेलो उंडो तूं हेरां खातीर मोडलेलो उंडो जेजून आपणाकच मोडून दिल्ले बरी तुकाय आज मोडून हेरांक दिवचे खातीर विंचला आसता तूं जावन आसाय आनी एक क्रिस्त ऑल्टर क्रिस्त म्हूण मागून हांगासर हजरसच्या सोमेस्ताच्या नांवी बरें याजकी जिवीत तुका मेळटा कसो तूं लांब आसाय तशें तुजें जिवीत ही लांब जावं मोठो दाटो जावं आनी आसल्या पैकी पुडपुडी जावं जियोंक कुरपेस्तांत आनी आत्म्याच्या ग्रेस्तकायेन मोचीच्या जाणवायेंत वाडो म्हूण मागून हाजर आसल्या सोमेस याजकांच्या नांवी तुका हांव बरें मागता आसल्या धार्मिकाच्या नांवी बरें मागता सर लायिकांच्या नांवी बरें मागता आनी प्रत्येक तरान तांच्या आवय बापायक हांव उल्हास पाठयता तांच्या एका पुता खातीर तांणी कळनासतना मागलां आनी मुखारय तुमी तुमच्या पुता खातीर मागा तुमचो पूत व्हरतो जावं दी म्हूण आशेता तुमकां सुभाशय पठयता देव बरें करूं. देव बरें करूं मनादी बाप आल्बन डिसोजा आजाक जाय जाल्यार ताका सबार वर्सांची मिनत त्याग सॅक्रिफीस सबार वर्सांचें शिकप थंयसर गरजेचें हें सकळ आसल्यार मात्र केवळ देवाचें मिसांव एक याजक संपोवंक शकता आनी ही वाट समकोवन आज मानादीक बाप जस्टीन आमचे मुखार नवेस याजक जावन आमच्या मुखार हांगासर आसात तांकां तांच्या कुटुंबाची विशेश करून आवय वडिलाची तांची वडिलां मान करूंक आशेतात त्या देखून हांव आतां उलो दितां तांच्या कुटुंबाच्या वडिलांनी बाप जस्टिनाक मान करचो तशेंच वेदीचेर आसल्या सोमेस्तांनी तांकां सांगात दिवचो तांकां मान केले करून जातच वाड्यागारां तशेंच कुटुंबाची हांगासर फादर जस्टिनाक विशींग गीत उल्हासूंचें गीत गायतलें तांणी हांगासर मुखार येवचें. मानादीक बाप जस्टीन तुमी उबे रावचें. सोमेस्तांनी तुमच्या ताळयांच्या शिवरान मनादेक बाप जस्टिनाक उल्हासूंचें. कुटुंबाचीं तशेंच वाड्यागारां तांक मनादेक बापांक उल्हासूंचें गीत आतां गायतलीं.
भोव सोबीत रितीन उल्हासाचें गीत गायलेल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं सांगत आस वजंत्र केलेलो जावन आसा मनादेक बापा जस्टिनाचो बाचो ॲरन फर्नांडीस तुमकां हांवें देव बरें करूं एक याजाक आसा म्हणटा आसतना कुटुंबाक मात्र न्ही वाड्यागारांकी भोव व्हरतो संतोश वाड्यागारां हांगासर मुखार आयल्यांत तांकांय मामनदीक बाब जस्टिनाक मान करी जाय म्हूण तांची आशा आसा त्या देखून तांकां आतां आमी अवकाश करून दिता समेस्त वाड्यागारांनी मुखार येवचें आनी मानदीक बाब जस्टिनाक तुमी उल्हासूंचें आनी मान करचो. बाब जस्टिनान उबें रावचें मुखार येवचें आनी समेस्त वाड्यागार. देव बरें करूं मदर तेरेजा वाड्याकारांक तशेंच मानदेक बाब जस्टीन खंडीत जावन आज तुजें हें पयण तुमचें हें पयण हांगासर संपना बगार आज हें पयण सुरू जाता. खंडीत जावन तें तारूं गुंड उदकाक वचोंक आसा दर्याक वचोंक आसा आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुवें साक्ष दिवंक आसा त्या देखून सोमेस्त तर्फेन आमी तुमकां बरें मागता. एका सेमिनरिस्ताच्या सर्वतोमुख वाडावळेक वाडावळेंत मुस्त जाणां पात्र घेतात. सुरवेर ताचें कुटाम मागीर सबार याजक सेमिनरींत त्यो शिकता आसतना सेमिनरींत आसचे ते शिक्षक प्राध्यापक तशेंच विशेष करून सेमिनरीचो वडील रेक्टर बाब. सो नाव आय रिक्वेस्ट फादर विलास पेगाडो टू शेअर युअर थॉट्स अँड विश फादर जस्टीन. ओके हांगासर बाप विलास पेगाडो हांगासर नांत म्हूण ताणें सांगलें त्या देखून तांकां बरें मागता. सांगत आसा मोगाच्या भाव भयणीनो आमची फिरगज एक उन्नतेक पावा जाय जाल्यार फिरगज विकार ताका कारण. फिरगजेंत आत्मीक वाडावळ जाय जाल्यार फिरगज विकार मागण्याचो व्यक्ती जाय जाय. आमकां पक्षिकेर फिरगजकारांक खंडीत जावन व्हरतो संतोश आमचो फिरगज विकार फिरगजे खातीर समर्पीत वावर करनासात. फाटल्या 7 म्हयन्यांनी तांणी मुस्त बरेंपण ह्या फिरगजेंत केलां. आत्मीक रितीन तांणी मुस्त वाडावळ हाडल्या त्या देखून आमी मनादीक बाप अनिल आल्फ्रेड डिसोजा तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव तशेंच तुमी ह्या संतोशाच्या वखदा तुमचो संदेश दिजय म्हूण तुमचे लागीं विनंती करता. वेदीचेर हजर आसल्या ह्या कार्याच्या मुखेल सैर्यानो वेदी सकयल बसून आसच्या मोगाच्यानो तुमकां सगळ्यांकी ह्या दनपारांचे प्रणाम हांव पाठयतां. 3 संगती हांव तुमचे लागीं उलोवंक आशेतां. पयलें कोलकाताची मादर तेरेजा सान तेरेज मादर तेरेजान एक फावटी म्हणलें आसा हर एका आपोवण्यांत 3 संगती आसात गे. हर एका आपोवण्यांत 3 संगती. आपोवणें देवाचें स्पंदन करचें आमी. तिसरें त्याग साक्रिफीस. आनी हांगासर देवान आमच्या बाबा याजकाक जस्टिनाक आपयलें. जस्टिनान त्या आपोवण्याक स्पंदन केल्लें आनी खंडीत फाटल्या वर्सांनी जायतो त्याग साक्रिफीस ताणें केला आनी आसो फळ जावन आज एक याजक जावन आमचे मदें तो सोंपता. आनी त्या देखून ताणें केल्ल्या त्या सर्व त्याग साक्रिफिसां खातीर ताणें दाखयलेल्या त्या बऱ्या मना खातीर जेजूच्या आपोवण्याक स्पंदन केल्ल्या खातीर आनी फाटली तरबेती जावन एक याजकी दिक्षा ताणें घेतल्या खातीर आज हांव तांकां पयल्यान पयलें उल्हास पाठयता अभिनंदन पाठयता आनी आमच्या फिरगज कुटुंबा तर्फेन हांव ताका सर्व बरें मागता. ताचें याजकी जिवीत सुफळ जावं दी नंदन जावं दी देवाच्या बेसांवांनी भरलेलें जावं दी आनी तसो सस्नीक याजक जेजू क्रिस्त ताच्या मेल्किसेदेकाच्या वर्गान ताका याजक जावन उबारलेलो निरंतरी ताका सांगत दिवं दी. ताच्या कश्टा दुखा वेळार एकसुरपणा वेळार पिडे शिडे वेळार ताच्या बगलेक रावून दी ताची जतन करून दी म्हणून हांव सर ताका बरें मागता. ताका उल्हास पाठयता अभिनंदन पाठयता. दुसरें पियूस धावो पाप सैब बिस्प जालो खंय. बिस्प जाल्ल्या वेळार घरा गेलो खंय.
आनी बिस्प जाल्ल्या वेळार बिस्पाच्या कॉन्सक्रेशना वेळार बिस्पाच्या बोटाक एक मुदी घालतात आनी घरा गेलो खंय तसो बापूय सरुल्लो आवय आसली आनी स्टायलार वचून आवयक म्हणालो खंय हाळे हांव बिस्प म्हाका बिस्पाची मुदी मेळ्ळ्या म्हणून आनी तक्षण ती आवय ती इल्ली हुशार आसली खंय तक्षण तिणें तिचें रेस्पेराक मुदी घाल्लें बोट वयर उखल्लें खंय आनी म्हणालें खंय पुता ह्या बोटाक मुदी पडनातली जाल्यार आज त्या बोटाक मुदी पडटी ना आज जस्टीन ह्या जाग जावन सोंपता जाल्यार ताच्या फाटल्यान ताची आवय आनी बापूय आईरेबाई आनी तिचो पती तांणी जल्म दिल्लें तांणी ल्हानवड केल्लें तांणी जायते कश्ट काडल्यात आनी आपणाच्या पुताक आज एक याजक जावन ती देखतात मोगाचें आनी त्या देखून हांव तुमच्या समेस्तांच्या तर्फेन आज देव बरें करूं म्हणटा आईरेबायक आनी ताच्या पतीक गणपत कित्याक तांणी ताच्या पुताक पवीस सभेक दिल्लें आनी आज पवीस सभा आनी एका याजकाच्या येण्या वरवीं ग्रेस्त जाल्या मोगाचें आनी त्या देखून तांणी केल्ल्या त्या त्याग साक्रिफिसा खातीर तांणी दाखयलेल्या त्या बऱ्या मना खातीर आनी फाटल्या वर्सांनी ताच्या तरबेते वेळार तांणी दिल्ल्या सांगतपणा खातीर हांव तांचो उपकार बडयता तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर दोगांयचेर मागता तांणी केल्ल्या त्या त्याग साक्रिफिसाक तो देव तांकां आजरो वांट्यांनी बेसांवांनी बरोवन दी बोळ भलायकी दिवं दी आनी सदांच तांची जतन करून दी म्हणून हांव तांकां बरें मागता तिसरें आज हांव तुमकां हांगासर आसलेल्या सगळ्यांक एक लिसांव दिवंक आशेतां एक उतार सांगूंक आशेतां मोगाचें पवित्र सभा सोमयाचें मिसांव करूंक जाय सोमयाचें मिसांव मुंदरसून व्हरूंक जायचें जाल्यार जस्टिना बरी याजक जायचे याजक फुलाचें मोगाचें हांव काल पोर कोन्ना प्रोविन्शियल बापा कडेन उलोवन आसतना प्रोविन्शियल बाप म्हणालो हांव न्हू दोग याजक मेळ्ळे म्हज्या प्रोविन्साक येवच्या वर्सा एक 4 जण आसात ताच्या उपरांतल्या वर्सा एक 2 आसात ताच्या उपरांत कोणी ना म्हणालो ताची बेजाराय ताचें दूख तो उसारूंक लागलो मोगाचें सोमयाचें मिसांव मुंदरसून व्हरा जाय सोमयाची पवीस सभा वाडा जाय आनी सोमयाची सुवार्ता सगळ्यांक पावी जायचे जाल्यार पवीस सभेक याजक धर्मिकां भाऊ भयणी गरज आसा मोगाचें आनी हें लाभा जाय जाल्यार आमी आवय बापायनी कुटुंबादारांनी आमच्या भुरग्या बाळांक याजकी सेवेक धर्मीक जिविताक आमी धाडी जाय जशें आज जस्टिनाच्या आवय बापायनी तांच्या पुताक धाडिल्लें दुवेक काजार जालां एकलोच पूत तांणी चिंतयेचें आसलें पूत आमकां जायचें आमची सेवा करूं आमची जतन करूं आमकां पळोवंक जायचें म्हूण चिंतलें जाल्यार आज पवीस सभेक एक याजक मेळटो ना त्या देखून आवय बापायनी आमी कदाळय मनशें घालें आमकां पिरगजेक एक बरो याजक मेळाचें आमच्या संस्थ्याक एक बरो याजक मेळाचें आमकां थंय एक बरो पाद्रा मेळाचें बरें पाद्रा खंय वयर तावन पडनात आमच्या कुटुंबांत हांव येयचंय त्या देखून आमी कुटुंबाच्यांनी आमच्या भुरग्यांक उत्तेजन दी जाय आमच्या भुरग्यांक देवपणाक स्पंदन करूंक शिका जाय आनी आमी आवय बापायनी भुरग्यांच्या देव आपोवण्या खातीर मागा जाय म्हाका कदाळय उडास आसा म्हजी आवय बापाय आमकां आमी सौगां भुरगीं मलगडे म्हजे बहीण सिस्टर हांव दुसरो तिसरो आनी चवथो तिसरो भाव चवथे बहीण पूण एक मागणें आमच्या घरांत मागण्या वेळार आवय बापाय कदाळय म्हणटलीं माय बाब आनी कदाळय म्हणचे तुमी सौगांय जर तर पाद्र्याक जावंक सिस्टर जावंक वचोंक जाय जाल्यार तुमी सौगांय वचा आमच्या विशयान चिंतचें नाका आमकां देव आसा देव आमकां पळयता म्हज्या माय बाबान कदाळय म्हणटात तशेंच हांवें म्हणचें आमी आवय बापायनी कोणूय स्वार्थी जावचें नाका सोमयाचें मिसांव मुंदरसून वचाचें सोमयाची स्वार्थ परगट कर जाय आमकांय बरें पाद्र्याक बरीं सिस्टरां जाय जाय त्या देखून आमी देवापण्याक प्रोत्साहन दिवया आमच्या कुटुंबांत पाद्रपा विशयान सिस्टरां विशयान बरें उलोवया मोगाचें आनी आमच्या भुरग्यांच्या मतींत बरें चिंताप बरें उलोवणें घालया आनी त्या मारीपा तांणी एक पाद्र्या जावंक सिस्टर जावंक मुखार वचोंक आमी एक प्रेरण जावया आनी त्या मारीपा तो संतोश पावया हांव म्हणटा तुमचो पूत तुमची धू एक पाद्र्या सिस्टर जाताना तुमकां कांय उणें पडना देव तुमकां बेसांवांनी भरता तुमचें जिवीत नंदन करता मोगाचें हें सत जावन आसा आनी तुमकां बरेंपण लाभतलें त्या देखून आमच्या कुटुंबांत देवापण्या खातीर मागया भुरग्यांक देवापण्याक प्रोत्साहन दिवया आनी आमच्या कुटुंबांत ह्या जागा विशयान धर्मिका विशयांत बरें उलोवया अशें देवापणी उलोवंक आमी प्रोत्साहन दिवया इतलें उलोवन ह्या परत जस्टीन बाप जस्टिनाक हांव उल्हास पडयतां बरें मागता तांचें मिसांव नंदन जावं दी सोमयाच्या शेतांत एक परमोळीत याजक जावन तो सदांच उरो दी म्हणून आशेन म्हजी 2 उतरां केर करता देव बरें करूं थँक्यू
एका कुटुंबांत याजक आसा जाल्यार त्या कुटुंबांत कितेंच उणें जायना देवाची भरपूर आशिर्वादां मेळटात म्हणून तांचो मोलादीक संदेश दिल्ल्या मनादीक बाब अनिल आल्फ्रेड तुमकां देव बरें करूं. खंडीत जावन एका कुटुंबांत याजक आसल्यार बोवर तो संतोष देवाचें बेसांवां फादर जस्टिनाच्याय कुटुंबांत तांचे माम आनी तांचे पोदोर याजक बाब मनादीक बाब रिचर्ड सिक्वेरा मिसांव गांवांत ते वावर करना आसात झांसी दियेसेजींत तांचीं बोगणां आतां तुमचे मुखार दवरूंक ते हांगासर आयते जाल्यात तुमकां मुखार आपयता. Respected Father Provincial, Rector, Father Parish Priest, and all the Capuchin fathers and all the fathers around here. Waka kung nendulong zata, matumkang gutta sa jegi, au angatano, osono, 45 वर्षांनी आणि या फाटल्या 7 महिन्यान तुम्ही पळयलें हांव लास्ट टायम मे हॉलिडेक आयिल्ल्या वेळार म्हाका तुमी इल्लें सुटसुटीत पळयल्लें. आतां 7 म्हयन्यान म्हजी हेल्थ डावन जाल्या आनी एस्पेशली म्हजी आयसायट म्हजी दिश्ट प्रॉब्लम आयला मस्तू तेन्ना म्हाका आतां दरीजे पडटा आनी कॅल्क्युलेशन कळना. जाल्यार हांगा दुसरे पत्रप आसात आज तांचे खातीर हांव तुमकां कॉमन लँग्वेजीन उलयतां 2 उतरां सांगता. हांगा महाराष्ट्रांत पत्रप आसात तांकां कोंकणी समजना तितली त्या देखून हांव हिंदींत उलयतां तुमकां. म्हजी भास मुझे आता है मिसाची बस. क्रिस में मेरे प्यारे भाई बहनों, आज मैं जस्टिन को शुभकामनाएं देता हूँ क्योंकि आज उनको एक पुरोहित बनाया गया. ईश्वर ने पुरोहित बनाया. देखिए इस बच्चे को मैंने अपने गोद में खिलाया है. छोटे से मैंने जब पैदा होते मैंने इसको देखा है. जब मैं पुरोहित बना था वो पैदा भी नहीं हुआ था और इस बच्चे को मैंने बढ़ते हुए देखा है. आज उसके माँ के बाद बाप के बाद सबसे खुशी है मुझे क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि मेरा ही एक बच्चा आज एक पुरोहित बना है. आप सोचते हैं पुरोहित बनना इतना आसान नहीं है, बहुत कठिन है. और ये आज ये पुरोहित बने हैं इसका मुख्य श्रेय जाता है, इसका क्रेडिट जाता है उसकी माँ को. मैं उस माँ को मैं एक माँ की तरह देखता हूँ. उन्होंने मेरी माँ जाने के बाद उन्होंने हम लोगों को माँ जैसे देखा है और मैं उनकी तुलना या कंपैरिजन मैं सेंट मोनिका से करता हूँ. कठिन परिस्थितियाँ थी, वो कोई अमीर नहीं थी, उनके पास पैसे नहीं थे, कुछ नहीं था ज़्यादा कुछ, बहुत कठिन परिस्थिति, फिर भी उन्होंने सबका देखभाल किया. मेरे सारे बहनों को उन्होंने देखभाल किया और इन परिस्थितियों में उन्होंने कभी धैर्य नहीं खोया है. हमेशा उनको इच्छा थी कि मुझे पुरोहित बनते हुए उन्होंने देखा था और उसके बाद उन्होंने एहसास किया था कि मेरा बेटा भी एक पुरोहित बनना चाहिए. हमेशा वो प्रार्थना में लगी रहती थी, प्रार्थना करती रही. संत मोनिका बहुत बार रोती थी, सब कुछ करती थी, उनको किसी तरह से उसका मतलब कोई कॉपरेशन नहीं मिल रहा था, लेकिन उन्होंने अपने आस्था अपना विश्वास ईश्वर पर रखा. ईश्वर से उन्हें नज़र नहीं हटाई. आज मुझे मालूम है कि आज रात वो अच्छी नींद सोएगी. बहुत दिनों से मतलब एक उनके लिए घबराहटी थी. मैं देख रहा था उनके चेहरे पे. मैं रोज़ाना जाके उनसे मिलता था, बैठते थे, हम लोग बात करते थे. मैं ये कहने की कोशिश करता था डरो नहीं, सब कुछ ठीक हो जाएगा, निर्डर होकर काम करो. जस्टिन, इसलिए तुम्हें अपनी माँ को विशेष तौर पर धन्यवाद देना चाहिए क्योंकि इस माँ ने बहुत त्याग किया है, बहुत कष्ट झेले हैं, बहुत दुख सहा है. ये मैंने अपने आंखों से देखा है, मुझे दूसरों की बताने की कोई ज़रूरत नहीं. और उस माँ को हमेशा मैं आज प्रणाम करता हूँ और ऐसी माँ लोगों को मिली तो ज़रूर उनके पुत्र पुत्रियाँ को पुरोहित या सिस्टर जरूर बनेगी. जस्टिन, आज मैं आपको इतना ही कहना चाहता हूँ, बाकी सब फादर आल्बन ने तो कह दिया है कि
एक पुरोहित की ज़िंदगी इतना आसान नहीं है। मैंने 35 साल 35 ईयर्स मैंने ज़िंदगी जी है, मुझे मालूम है उतार चढ़ाव सब कुछ होता है, सुख दुख होता है। जब हमें दुख आता है हमारे साथ कोई नहीं होता है, हमारे पास केवल एक पिल्लो होता है, हम पिल्लो को पकड़ के रोते रहते हैं हम लोग। कष्ट बहुत होते हैं, बहुत दुख होता है, कभी कभी जिनको साथ देना चाहिए वो भी साथ नहीं देते हैं। लेकिन फिर भी आपको अपना मकसद भूलना नहीं चाहिए। आपका मकसद है एक अच्छा पुरोहिताई जीवन जीना, और वो जीवन आपको जीना है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि priesthood is not a bed of roses. It is full of difficulties and challenges. I don't say troubles, but challenges. We have to take this. इसको हमें लेना पड़ेगा और आगे बढ़ना पड़ेगा, टूटना नहीं चाहिए। और दूसरी बात ये कहना चाहता हूँ, कभी अपनी आस्था, अपना विश्वास अपने ईश्वर से अलग मत करना, कभी नहीं। ईश्वर से अपनी नज़र मत हटाना। जो कुछ करता है वही प्रभु यीशु हमें करता है। और माँ मरियम के साथ जो रोज़री की प्रार्थना है, बोलना, कभी नहीं बोलने के लिए नहीं बोलना, चाहे कितनी देर क्यों ना हो, कितनी थकावट क्यों ना हो, जरूर उस रोज़री को बोलना, माला बिनती जिसे हम हिंदी में कहते हैं। और माँ मरियम एक पुरोहित को हमेशा सबसे ज़्यादा प्यार करती है, अपने बेटे जैसे प्यार करती है, और उसके ऊपर अपनी आस्था रखेंगे, विश्वास रखेंगे, वो आपका हाथ कभी नहीं छोड़ेंगे। जब मुझे मुश्किल दुख तकलीफ़ होती है, मैं प्रभु से, ईश्वर से ही कहता हूँ, प्रभु मुझे नहीं मालूम, मैं अपना दुख आपको समर्पित करता हूँ, और आप जो करना कर लो। आप मुझे परेशानी में डालना चाहते हो डाल दो, कोई बात नहीं, मैं सह लूँगा, क्योंकि आपने मुझे चुना है, आपने मैंने चुना है और मैंने आपको चुना है। इसलिए मैं जस्टिन फादर आपको आज मैं शुभकामनाएं देता हूँ आपके भविष्य के जीवन के लिए, और आपको ईश्वर अच्छा स्वास्थ्य दे दे, आपके माता पिता को अच्छा स्वास्थ्य दे दे, आपकी जो मिनिस्ट्री है आने वाली वो अच्छी तरह सफल हो जाए और आप अच्छे पुरोहित बने रहे। थैंक यू एवरीवन। देव बरें करूं माननीय बाप रिचर्ड सिक्वेरा, कापुचीन मेळाचे प्रांतीय वडील प्रोविन्शियल बाप ब्रायन भांड्या आमचे मदें हजर आसात। हे आमचे वर्तें भाग। तांकां परत एक फावटी हांव सर फिरगसगरा तर्फेन स्वागत म्हणटा। वेलकम डियर फादर टू आवर सेंट जूड चर्च एंड श्रायन। सो आतां हांव उलो दितां तांच्या तर्फेन माननीय बाब रॉन्सन मेंडोन्सा, नॉवेस मेस्त्री सावंतवाडींत, तांणी आपलो संदेश दिवचें आनी माननीय बाब जस्टिनाक बरें मागचें। जेजू क्रिस्त थंय मोगाळा भाव भयणीनो, तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस आनी हे भोव आपुरबायचे दोनपार मागता। जेन्ना आमचे गवळी बाप हीज लॉर्डशीप बिशप पीटर पॉल साल्डानान आमच्या मोगाळा भावा तेन्नाचे दियकोन जस्टीन हांकां पवित्र तेलान मागलो, ते मेल्कीजेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासनाक याज्ञीक म्हणून तांची निवड जाल्ली जावन आसा। आनी हे आमा सोमेस्त सान बोनावेंचर कापुचीन फ्रांसिस्कन मेळ प्रांत महाराष्ट्रा खातीर एक आपुरबायची घडीत जावन आसा। सान आगोस्तीन सांगलेले जावन आसा, जो एक पटी गायता तो दोन पटी मागणे करता। आनी 3 इडियट्स चित्रपट आमच्या पैकी जायते लोकांनी पळयले जावन आसा। अशेंच एका स्टेजींत एकलो तमिलियन स्टुडंट चतुर रामलिंगम आपले भाशण दिवन आसलो, ताका ती भास जाणा नासली। आनी तेन्ना एक प्राध्यापक म्हणटा, बोल वो रे हे लेकिन शब्द हमारे। हांव तुमच्या मुखार उबे रावन आसा, ताळो मुजो आसा, त्राण मुजे आसा, उतरां हांव उलयतां, पण हाचे सगळे जे उत्तराधिकारी हे उतरां म्हाका जे दिलेले जावन आसा ते आमचेच महाराष्ट्रा कापुचीन फ्रांसिस्कन प्रांताचे अधिकारी आमचे मोगाचे फादर ब्रायन भांड्या आनी आमचे नवेच जालेले आमकां फावो जालेले याजक फादर जस्टीन दावडे यांच्या मनाक हांव आमचे समेस्त कापुचीन फ्रांसिस्कन महाराष्ट्रा प्रांता जावन तुमकां एक दिनवासनेचे, एक शाबासकीचे आनी एक बेसावाचे गीत तुमकां प्रस्तुत करूंक हांव इच्छिता। हे हिंदींत न्ही, मराठींत न्ही,
हे ब्रदर फादर जस्टीन आनी तशेंच मुजेय माय भास म्हणल्यार कोंकणी हांव जावन आसा शिरवांचो पण ब्रदर फादर जस्टीन सारकोच हांवें कापुचीन फ्रांसिस्कन प्रांत महाराष्ट्रांत वावर करून आसा. तर हें गीत आमचे प्रोविन्शियल बाप ब्रायन आनी हांगासर हजर आसलेले आमचे सोमेस्त कापुचीन फ्रांसिस्कन भाव विशेश तरेन 5 दिसां पयले नवेच यादीक जालेले फादर रॅक्सन डिनीस हांच्या वतीन हे कोंकणी गीत तुमकां हांव उल्हासान तुमकां प्रस्तूत करूंक सांगता. आयचो दीस हो तुमचो दीस व्हडदेचो संतोषाना सर्गी देवाक अर्गा पाठोवचो दीस हो मोजेचो सर्वांक खुशेचो सगळी मेळून करया दबाचो. उगडास दवरला देवान आपयले नांवान आकरचे आदींच तुमकां आवयचे गर्भान मुकले मिसाव जैताचे जाव सदां सुरो सर्गीचे बेसाव जायात हातेर शांतीचे बोंदेर नितीचे थांबून वचात रडणे रुदान गरीब लोकांचे मुकले मिसाव जैताचे जाव सदां सुरो सर्गीचे बेसाव. आयचो दीस हो तुमचो दीस व्हडदेचो संतोषाना सर्गी देवाक अर्गा पाठोवचो दीस हो मोजेचो सर्वांक खुशेचो सगळी मेळून करया दबाचो. आयचो दीस हो तुमचो. तर आमच्या सोमेस्तांच्या वतीन फादर जस्टीन तुमकां हार्दिक अभिनंदन शाबासकी आनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स. हांव आतां हे कार्यक्रम फुडें सरून आमचे प्रांताधिकारी फादर ब्रायन बांड्याच्या वतीन आमी सर्वात पयले देवाक सर्गीच्या जो पवित्र त्रिंदादीचो पयलो व्यक्ती उपरांत जेजू क्रिस्त आमचो इमानुएल आतां नाताळाचे काळ संपन्न जावंक येता आनी आयतारा आमी जेजूच्या पवित्र स्नान संस्काराचे फेस्त आमी आचरण करता. एकदा पवित्र स्नान संस्कार स्वीकार करतलो व्यक्ती उपरांत पवित्र कोमीज जावं आनी क्रिज्म संस्कार स्वीकारून याज्ञिकपणाच्या मेळांत प्रवेश करूंक शकता. तर सर्वात पयले आमचे प्रोविन्शियल बाप फादर ब्रायन सत्कार करतले अभिनंदन दितले आपले बेसांव आमचे मोगाचे फादर जस्टीन वयर व्हरतले आनी परत एकदा संतोषाची उतरां व्हरतो संतोष भोगता उल्हास उमाळून येता फक्षिगेरे फिरगजेच्या लोका आमच्या जस्टीन बापाक आयच्या वर्त्या दिसाक अभिनंदन दिवच्याक. तर हांव विनंती करता फादर ब्रायन आनी तशेंच ब्रदर फादर जस्टीन तुमी फुडें येवचे आनी फादर ब्रायन आमचे प्रांताधिकारी आमचे प्रोविन्शियल आमचे नवेच सुटसुडीत आनी फ्रेश याजक फादर जस्टीन दावडे हांचो पुष्पगुच्छ दिवन सत्कार करचो आनी तांचे शोभा आनी तांचो उल्हास वाडोवंक आमी जोरान ताळयो पेटोवचो. मोगळा भाव भयणीनो जल्मले तावन व्हड जाता म्हणसर अंकल बीजी म्हणल्यार अंकल बालू गणपत शॉर्ट फॉर्म बीजी आनी तशेंच तांची माय आमची मोगाची आंटी आयरीन तांणी तांकां जेजू विशयेन पवित्र सभे विशयेन आनी आमच्या जिविता विशयेन जेजूचे खरे पाटलादार कशें जावचे म्हणून तांकां शिकयलेले जावन आसले. पेरंट्स आर द फर्स्ट कॅटेकिस्ट्स आनी आयच्या दिसा कुंभाराच्या वेळार जे सॅक्रिफीस जे त्याग तांच्या आवय बापायन तांच्या पासत तांच्या भाव भयणी पासत केलेले जावन आसा ताचे फारीकपण फादर जस्टीन आनी हांच्याच आशिर्वादीत पवित्र तेलान माखलेल्या हातांत आपल्या आवयक आनी बापयक जेजू दिलेले जावन आसा. हे तुमच्या दोगांचे मोगाळ अंकल बीजी आनी आयरेन आंटी तुमचे भाग आनी त्या देखून आमचे
प्रोविन्शियल बाप फादर ब्रायन, फादर जस्टिनचे मम्मी आणि डॅडी तुमकां दोगांयकी सत्कार करूंक ते इच्छितात. तर सत्कार करतना परत एकदा आमचे दोन्ही हात सांगाता मेळून ताळयोंत तांचो उल्हास आमी वाडोवचो म्हणून विनंती आसा. मोगळा भाव भयणीनो, आमचे मँगलोर DSCचे गवळी बाप हिज लॉर्डशिप बिशप पीटर पॉल सल्डाना आणि आयचे मीस भेटोवन आमच्या भावाक आणि याजकाक मेल्कीजेदेकाचे वर्गा प्रमाणे याजक करूंक जैतो समर्थन केल्या खातीर आमी तांकां आमच्या प्रोविन्शियल फादर ब्रायन हांच्या वतीन तांकां काळजां दावन आमी दिन वाचता. ते सध्या आमच्या मदें हजर नात. उपरांत आमी आमच्या प्रोविन्शियल फादर ब्रायनाच्या वतीन दिन वाचूंक उल्हास करता. आमचे सांजूद कातोलीक फिर्गस आणि श्रायन हांचे पॅरिश प्रिस्ट फादर अनिल डिसोजा हांचो. तर फादर अनिल तुमी मुखार येवचे आणि फादर ब्रायन तुमचो फूल आणि शॉल घालून तुमचो सत्कार करतलो. पक्षीगिरीची लोकां तुमच्या ताळयो थोडे चड आवाजान येवंक जाय म्हणून विनंती. आज जावन आसा नव्या वर्स 2025 जुबले वर्साचो 9 तारीख आणि आज फादर जस्टीन हांच्या संदर्भांत आमकां कातोलीक पवित्र सभेक आमच्या कापुचीन फ्रांसिस्कन वर्डेक आणि आमच्या महाराष्ट्रा सान बोनावेंचर मेळाक एक नवो फ्रेश सुटसुटीत याजक आमकां फावो जाला. तांच्या पयले 5 दिसां अगोदर म्हणल्यार जानेवारीच्या 4 तारखेर आर लेडी ऑफ लूड्स फिर्गज उत्तनपाली भाईंदर मुंबई हांगासर फादर रॅक्सन डिनीज हांकां याजकपणाची पदवी फावो जाल्ली जावन आसा. तर तुमच्या सगळ्यांच्या मुखार हांव फादर रॅक्सन तांकां स्टेजी वयर आपयता. आमचे प्रोविन्शियल फादर ब्रायन आणि तशेंच फादर जस्टीन सांगाता तुमकां सत्कार अभिनंदन आणि तुमचे आमच्या दावन सगळे शुभकामनाय आणि देवाचे भरपूर बेसांव तुमच्या याज्ञिक वर्गान तुमकां फावो जावं म्हणून आमी तुमकां मागता. मोगळा भाव भयणीनो, सत्कार संभ्रमणेचे कार्यक्रम झालेले जावन आसा. आता एक एक करून हांव सांगले बरें म्हजो ताळो आसतलो, हांव तुमच्या मुखार उलयता आसतलो, पण उतरां चिंतना बोगणा आमचे मानादेक प्रांताधिकारी फादर ब्रायनाचे आसतले. उपरांत आमी काळजां दावन दिन वाचता. आयचे मिसा बलिदानाचे मास्टर ऑफ सेरेमनी MC जावन आशिल्ले मानादीक बाप रुडॉल्फ पिंटो OCD लितुजीचे सगळे आयोजन आणि जैते प्रॅक्टीस जैते तयारी आध्यात्मिक लितुर्जीची तयारी आणि त्याचे फळ एक आपुरबायचे सुंदर मीस आमकां फावो जाल्ले जावन आसा. हांव चिंता ते हांगासर हजर आसल्यार ते उबा रावचे आणि ताळयोंत आमी तांचो परत एकदा अभिनंदन करचो. एक आपुरबायचे लितुर्जी आणि आमच्या दावन तुमकां दिनवास. उपरांत
सगळीं जी आल्तार भुरगीं आनी स्वयंसेवक म्हणल्यार वॉलंटियर्स भोवतेक भुरग्यांक आज स्कूल आसले तरी पण सुटी काडून या भोवतेक हाफ डे घेवन या पवित्र संभ्रमणेंत एक विटनेस म्हणटात तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टी मुखार एक नवो याजनीक तुमकां फावो जालेलो जावन आसा. तर हें उमेद घेवन हें इन्स्पिरेशन घेवन तुमचे पैकी जी युवक आसात सद्या 10वींत आसलेली 12वींत आसलेली जशें फादर जस्टीन जशें हांव कर्नाटकाचे आसूनय आमी महाराष्ट्रांत गेल्यार तुमकांय जर महाराष्ट्रांत जावंक आसल्यार हे तुमकां एक अवकाश हे एक संदी तुमकां मेळ्ळेली जावन आसा. देवाची कृपा आसल्यार सान फ्रांसीस असिसीकराच्या आनी ह्या आमच्या फाक्षिकेरे फिरगतीच्या पात्रोन सांत जूद ताद्देवसाच्या मध्यस्थीन तुमच्या पैकी कोण तरी फुडील एक याजक जातलो आमच्या महाराष्ट्रा फिरगती खातीर. कर्नाटका आसल्यार कांय तोंदरे नात पण आमकां चड खुशी भोगतली महाराष्ट्रा प्रांतांत कोणी जॉयन जाते जाल्यार. तर परत एकदा सगळे आल्तार भुरग्यांचो आनी स्वयंसेवकांचो काळजा दावन आमी दिन वाचता. जशें हांवें सुरवातेर सांगलें सांत आगोस्तिनान सांगलें जो एक पटी गायता तो 2 पटी मागणें करता. तर आमचे लोरेटोदान आयलेले भाव रॉयस्टन म्हज्या धाकट्या भावाचें नांव रॉयस्टन म्हणून म्हाका तें नांव उडास आसा आनी ताचे सगळीं जीं सहकारी भाव भयणी एकदम सुंदर आनी दैवीक ताळ्यान ह्या मिशाची शोभा 10,000 वांट्यांनी उंच उबारले. तुमकां क्वायर मेंबर्सांक जायते दीस तुमी प्रॅक्टीस केले भोवतेक राती पण प्रॅक्टीस केले आसूंक पुरो. तर तुमचे सगळे जे परिश्रम तुमी सगळे केलेले सॅक्रिफीस ताचो फळ आज आमकां सगळ्यांक भोगूंक मेळ्ळेलें जावन आसा. तर परत एकदा आमचे सान बोनावेंचर कापुचीन फ्रांसिस्कन मेळा तर्फे तुमकां परत एकदा अभिनंदन आनी शाबासकी क्वायर मेंबर्सांक. उपरांत सगळे जे सॅक्रिस्टियन मिसाची मांडावळ आल्ताराची सजावट करतले आमचे डॉमिनिकन सिस्टर्स आनी इतर जी भाव भयणींनी जायते आर्थीक आनी आपलो वेळ दिवन ही सजावट ह्या हॉलाची जावं ह्या इगर्जीची जावं ह्या भायले सगळी सजावट तुमी सगळ्यांनी जायते आपुरबायेचें योगदान केलेलें जावन आसा. आनी सांत जूद पक्षिगिरेचे पॅरिश कमिटीज फायनान्स कमिटी जावं या आध्यात्मीक कमिटी सगळ्या सदस्यांनी जायते आपुरबायेन तुमी वावर केलेले जावन आसा जायते योगदान केलेलें जावन आसा. तर आम्हा सोमेस्तांच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक आमी काळजा दावन ताळयो पेटोवन तुमकां दिन वाचता आनी हात जोडून तुमकां नमस्कार करता. उपरांत आमी काळजा दावन दिन वाचता फादर जस्टीन हांची भयण तांचे घोव भाऊजी आनी तांचो मोगाचो नेफ्यू बाचो आनी सगळीं जी माम आनी मावशी बाप्पू आनी आकय आनी इतर सगळीं जी कुटुंबां सांदे जी धावडे आनी सिक्वेरा कुटुंबां सांद्याची हर एक सदस्य जी मँगलोरच्या इतर गांवांत धांवन इतर विभागां धांवन या साकिनाका मुंबय आनी मुंबयच्या इतर गांवांत धांवन इतर शहरां धांवन इतर देशां धांवन जे आमचे सोमेस्त सैरे दैरी आनी फादर जस्टिनाक मोगाची जावन आसली तांच्या आपोण्यांक मान दिवन तुमी संघास तुमचो वेळ दिवन हांगासर तांकां शाबासकी दिवंक तांकां आशिर्वादीत करूंक आनी तांचो उल्हास आनी शोभा वाडोवंक तुमी हांगासर आयले जावन आसा. तर आमच्या प्रोविन्शियल बाप फादर ब्रायन बांड्या आनी आमचे सोमेस्त कापुचीन फ्रांसिस्कन फ्रातृभावांच्या वतीन परत एकदा ताळयो पेटोवन तुमकां काळजा दावन दिनवास आमी म्हणटा. आनी तशेंच मँगलोर DSCचे उडपी DSCचे आनी इतर DSCचे आमचे सोमेस्त याजक बाप होली ट्रिनिटी प्रॉविन्स पवित्र त्रिंदादी मेळ कर्नाटका कापुचीन फ्रांसिस्कन वर्दीचे सोमेस्त याजक भाव आनी तशेंच आमचेच सान बोनावेंचर कापुचीन फ्रांसिस्कन फ्रातृभाव महाराष्ट्रा धांवन आयच्या फादर जस्टिनाच्या वर्दीच्या मिसाक आनी ह्या कार्यक्रमांत हजर आसलेले सोमेस्त याजक भाव सिस्टर भयणींक आनी सगळीं सैरेदारांक आमी काळजा दावन दिन वाचता. आनी जी लागशिल्लीं धांवन आनी पयशिल्या गांवां धांवन आयिल्ल्यांक आमचे प्रोविन्शियल फादर ब्रायन हांच्या वतीन तुमकां परत एकदा काळजा दावन दिन वाचत आनी संतोषकायेन तुमकां नमस्कार करता. आनी सान फ्रांसीस असिसीकर आमचे फावंडर
आणि सान बोनावेंचर आमचे महाराष्ट्र प्रांताधिकारी, सान जूद तदेवस आमचे पक्षिगिरी फिरगतीचे पात्रोण आणि सोमेस्त सांता बॉक्सांच्या मध्यस्थीन परत एकदा फादर जस्टीन तशेंच आयरेन आंटी आणि पीजी अंकल तुमकां काळजा दावन अभिनंदन शाबासकी. आणि फादर जस्टीन फादर ब्रायनान सांगलेलें जावन आसा तांचे पयलें अपॉइंटमेंट ह्या जाग जाल्या उपरांत सेक्रेड हार्ट पॅरिश सोनगांव हांगासर जाल्लें जावन आसा आनी बॅकड्रॉपान बरयलें जावन आसा जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा. त्या देखून आमचे मुखेल्याचे जे योजन आसता ते जेजू महायाजकाचे योजन जावन आसा आनी हांव चिंता भरवसो करता विश्वास दवरता फारच खुशालकायेन फारच उमेदीन आनी भोव शारिरीक आनी आध्यात्मीक त्राण आनी बळ घेवन फादर जस्टीन आपले पयले याजकपणाचे कार्य सोनगांव नाशिक डिएसिसांत पाळटले. तर आमच्या सोमेस्तांच्या वतीन फादर जस्टीन फादर प्रोविन्शियलच्या वतीन वन्स अगेन कॉंग्रॅच्युलेशन्स. विश यू गॉड्स choicest blessings and success in your priestly endeavors. So ही उतरां सांगून म्हजे फारच मोठे दिनवासीची उतरां गायना जे काय सांगूंक घाल्ले ते हांव आखेर करता. सगळ्यांकी देव बरें करूं आनी हो उपरांतलो दीस तुमकां सगळ्यांकी खुशाल बरीत आनी आशिर्वादीत जावं म्हणून तुमकां मागता. परत एकदा तुमकां सोमेस्तांक देव बरो दीस आनी आपुरबायचे दोनपार मागता. थँक्यू. देव बरें करूं फादर रॉन्सन मेंडोन्सा. मस्त दीस आतावन सबार वर्स आतावन सबारांच्या मागण्यांत देवाचे कृपेन आज बाब जस्टीन एक याजक जावंक पावल्यात. तांच्या काळजांची बोगणां मस्त आसतलीं देखून मेरी डेविस अशें म्हणटा द मोर ग्रेटफूल आय एम द मोर ब्युटी आय सी. मोर ग्रेटफूल आय एम द मोर ब्लेसिंग्स इन माय लायफ आय कॅन काउंट ऑन. सो आय इन्वायट फादर जस्टीन टू एक्सप्रेस हिज वर्ड्स ऑफ ग्रॅटिट्यूड अँड हिज फिलिंग्स. दिनवासपणाची दोन उतरां काळजाची बोगणां तुमचे मुखार दवरूंक हांव अपेक्षिता. पयल्यान धन्य देवाक म्हाका ताच्या सेवेक पावंड्या आज पर्यंत समान तसो याजक जावंक अभिषेक केल्या ताका अर्घ आनी महिमा. हांव प्रत्येक रितीन उपकार बावरता मंगळूर दिएसीच्या गवळी बापाक अदीक मनदीक दोतोर पिल्डप सल्डान आसो आयच्या ह्या बागी दिसा दिक्षा दिवन तुमी याजकी वर्गाक उबारला गवळी बापानो तुमकां काल जाणतावन देव बरें कर म्हणटा. तुमच्या याजकी मन्यापणान सदांच तुमचे पसत आनी तुमच्या गवळी वावरा पसत म्हजे मागणे तुमकां बसयता. हांव उपकार बावरता म्हज्या आवय बापायंचो मनेस्त बालो गणपत आनी मनेस्तीन आयरीन सिक्वेरा आनी म्हजी भयण मनेस्तीन जॉयस फर्नांडीस आनी मनेस्त अमित फर्नांडीस. ल्हानपणांत मोगान आनी देवबिरांतीन वागून म्हाका भरपूर पाठिंबो दिल्या आनी तशेंच तुमच्या मागण्यांत हांव आज एक याजक जावन म्हाका खुशी व्हरता. देखून तुमकां काल जाणतावन देव बरें कर म्हणटा आनी तुमी चारय जाणांनी हांगा मुखासन येवन म्हजे एक काणीक स्विकारचे म्हणून मागता. तुमी सर्व जण येजे.
हांव दिनवास पटयता आमच्या महाराष्ट्राच्या कापुचीन प्रांतीय वडील बापांक बाब ब्रायन बांडियाचो तुमचा सर्व मार्गदर्शनाक हांव आभारी जावन आसा. You have been a source of instrument for us as a shepherd. You have guided our province. And today, Father, as you have come here all the way from Bombay, I wish to thank you for your mission and ministry, and I request you to come forward and accept a small token of love from me. तशेंच हांव देव बरें कर म्हणटा आमच्या प्रांताच्या विगा प्रोविन्शियल बापांक बाप लिओ मोंतेरो सांगाता सलंगरांक बाप बेनर पाटील बाप सुहास परेरा आनी बाप सौजन्य दालमेत. म्हाका ह्या जकी तरबेती वेळार विविध हंतारे मेळोवन सांगाता प्रेरीत दिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव उपकार बावरता आदल्या प्रोविन्शियल बापांचो मनादिक बाप अमृत फोन्सेका, मनादिक बाप जोसेफ डिसूजा, मनादिक बाप फिलिप कोन्साल्वीस आनी तशेंच विविध हंतार म्हाका तरबेती दिल्ल्या वडील बापांक म्हज्या ओरिएंटेशन डिरेक्टर ऑफ मनादिक बाप मॅल्कम बरेरा, पॉस्टलन्सी डिरेक्टर मनादिक बाप पॉल अल्वारिस, नोविस मास्टर म्हजो आसलो मनादिक बाप सेबॅस्टियन किनी, पोस्ट नोविशे डिरेक्टर मनादिक बाप विलियम प्रभू, फिलॉसॉफीचो रेक्टर मनादिक बाप राकेश गावट्या. सांगातास आतांचो प्रोविन्शियल म्हजो हांव जेन्ना फिलॉसॉफीक शिकतालो तेन्ना फादर म्हजे एसिस्टंट रेक्टर आसले फादर ब्रायन वांड्या. तशेंच मनादिक बाप टेरेन्स डिसोजा, मनादिक बाप मॅल्कम पाटील. तशेंच म्हजे थियोलॉजीचे देवशास्त्रचे रेक्टर जावन आसले मनादिक बाप बेनर पाटील 2 वर्सांक. तशेंच आतांचे थियोलॉजीचे रेक्टर म्हणजे 1.5 वर्साचे रेक्टर जावन आसले मनादिक बाप विलास पेगाडो, मनादिक बाप बेंजामीन अल्फोन्सो. तुमकां काळजान हांव देव बरें कर म्हणटा. आनी तशेंच म्हाका तरबेट दिल्ल्यांक आनी स्पिरिच्युअल डिरेक्टर स्पेशली हांव उपकार बावरता तांचो मनादिक बाप टेरेन्स डिसोजा, मनादिक बाप अशोक गोन्साल्वीस, मनादिक बाप बेंजामीन अल्फोन्सो, मनादिक बाप अरुल डेवन. बापांनो तुमकां हांव काळजान हांव देव बरें कर म्हणटा. हांव उपकार बावरता म्हज्या आदल्या प्रोविन्शियल बापांक जेणे म्हाजे पयले आंगोवन स्विकारले मनादिक बाप जोसेफ डिसोजा आनी तशेंच शाश्वीत आंगोवन मनादिक बाप ब्रायन बांड्या. आयच्या आमच्या सगळ्या कुटुंबादारांचो ताणें दिल्ल्या सहकाराक हांव आभारी जावन आसा. आयचो हो संभ्रम जावंक मेहनत घेतल्या आमच्या फेर्गजीचे आनी पुणशेताच्या विगार बापांक मनादिक बाप अनिल अल्फ्रेड डिसोजा, तशेंच मनादिक बाप लिओ वेगस. तुमकां काळजान हांव देव बरें करूं म्हणटा. सदांच तुमच्या मागण्यांत हांव उडास दवरता. हांव जेन्ना हांगा मेयांत आयलो म्हजे सुटेर म्हाका एक भिरांत जाली म्हळ्यार आतां नेक्स्ट विगार आमचो कोण येता म्हणून. तशेंच हांव ज्या दीस पावलो मेयाच्या 20 तारखेर 21 मे फादर अनिल आमच्या फेर्गजेक विगार जावन आयलो आनी पणशे तसो डिरेक्टर जावन आयलो. आनी आमी पयलें मिटींग करनासतना फादरान सांगलें म्हाका की कांय टेंशन काणी नाका, कांय भिरांत काणी नाका, हांव तुका हर एक अंती हांव सपोर्ट करता. ते देखून तुमच्या वरवीं फादर आज हो वर्थ सक्सेसफूल जाल्ले तुमकां काळजान हांव देव बरें कर म्हणटा. फादर तुमी हांगासर मुखासन येवन म्हजी हे काणीक स्विकारिजे म्हूण मागता हांव. हांव उपकार बावरता आमच्या सर्व फेर्गस घरांचो आनी आमच्या कॉन्व्हेंटाच्या सिस्टरांचो. ताणें बरे तरांनी आल्तर डेकोरेशन केल्ल्याक आनी तशेंच आमच्या फेर्गस घरांचो कित्याक म्हळ्यार काल तावन ते बऱ्या तरांनी डेकोरेशन करनाले भायल्या डेकोरेशन आनी भितरले इगर्जीचे साफ सफाई बऱ्या तरांनी केल्या. तांकां हांव काळजान हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव
हांगासर मुखार वेलकम करता आमच्या पॅरिश कावन्सिलचे वायस प्रेसिडेंट शैला डिसोजा. तशें तुमी मुखार हांगासर येवन म्हज्या कारणांत हांव एक भेट स्विकारचे. आनी तशेंच हांव आपयता आमच्या कॉन्वेंटाच्या वडील सिस्टरांक. सिस्टर शिबा, प्लीज डू कम अँड एक्सेप्ट दीस टोकन ऑफ लव फ्रॉम मी. हांव उपकार बावरता म्हज्या इस्कॉलाच्या शिक्षक आनी शिक्षकींचो ल्हान तावन म्हाका बरे तरांनी अप्पर बायन म्हाका जाणवायेन भरले आनी तशेंच तांच्या आदारान मोगान आज हर एक रितीन म्हाका मार्गदर्शन दिल्ल्याक तांकां हांव काळजान तावन देव बरें कर म्हणटा. हांव उपकार बावरता म्हज्या वोकेशन प्रमोटर्स. हांव जेन्ना ह्या जावंक म्हाका मोन आयिल्लें हांव पयलेच वाटेर गेलो. आमच्या साकिनाकाच्या मुंबईच्या साकिनाका फेरगजीचे आदले एसिस्टंट पॅरिश प्रीस्ट जावन आसले म्हजे फादर नेल्सन संडाना. हांव थंयसर तेजे कडेन गेल्लो. हांव वेताना ताका विचारलें, फादर म्हाका ह्या जग जावची खुशी व्हरता आनी म्हाका ह्या जग जावं का म्हणून. मागीर ताणें सांगलें, तूं 12वी शिकलोय न्ही, काल्याक तूं ह्या जग जावंक इतले वेगी पडटाय. तूं 15वी शिकयल्लें काम कर, मागीर ह्या जग जा म्हणून सांगलें. तशें हांवें सांगलें, फादर म्हाका देसूच न्ही, म्हाका कापुचीन ह्या जग जावन आसा, कित्याक म्हजो देव आपण कापुचीन जावंक म्हाका मोन आयला. तशेंच म्हाका कापुचीन ह्या जग आज ह्या अंतर हांव एक ह्या जग जावन उबें जावन आसा. तुमच्या वरवीं फादर तुमकां काळजान तावन देव बरें कर म्हणटा. फादर नेल्सन संडाना. फादर प्लीज कम अँड एक्सेप्ट दिस token of love from me. हांव उपकार बावरता पुना DSSच्या गवळी बापांक जॉन रॉड्रिक्स. ताणें म्हाका दियोकनाचे वर्गाक उबारल्याक. तशेंच हांव विविध अंतर वेगवेगळ्या फेरगजेक हांवें वावर दिल्ल्यांक. नासिकाच्या कतिद्रलाक, पिंपरी फेरगजगरांक, ताडीवालाच्या फेरगजगरांक आनी विविध अंतर म्हाका सपोर्ट आनी म्हज्या मागण्यान ते सांगत आसल्यार तांकां देव बरें कर म्हणटा. हांव उपकार बावरता म्हजे दियोकनाची सेवा दिल्ल्याक. आमच्या फातिमा फ्रायरी प्रोविन्शियलेट पॅरिश आनी सगळ्या कुटुंबा घरांक आनी तशेंच तेंच्या ह्या जगांक हांव काळजान तावन देव बरें कर म्हणटा. आनी आमच्या फेरगजकारांनी म्हाका भरपूर पाठिंबो दिला, भरपूर मदत केला, तांकां हांव काळजान तावन देव बरें कर म्हणटा. हांव सदांच तुमकां तुमच्या हर एक रितीर हांव मागतलो. तशेंच तुमी म्हज्या खातीर मागा. थँक यू to the parishioners of Fatima Friary Vidya Vihar. You have been a wonderful people. You have been very supportive to me in my mission and ministry. हांव उपकार बावरता म्हजो पोदोन. आज हांव एक याजक जावचे जाल्लो म्हणून अशें कारणाक म्हजो पोदोन याजक, हांवूय याजक. फाल्यां सकाळी म्हजो भासोय याजक जावंक पुरो दिसता. म्हाका काय हे सांगूंक जायना. तुमच्या वरवीं तुमच्या बेसांवांनी तुमच्या वरवीं हांव एक याजक जालो. मनादीक बाब रिचर्ड सिक्वेरा तुमकां काळजान तावन देव बरें कर म्हणटा. आनी तशेंच आय रिक्वेस्ट यू टू कम फॉरवर्ड अँड टेक दीस गिफ्ट फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट. हांव उपकार बावरता आयच्या MCक पयले स्वातेर इगर्जेच्या MCक मनादीक बाब रुडॉल्फ पिंटो OCD. तुमी अप्पर बायन लितोर्जी वेल्ल्याक आनी वर्दीच्या तुमी सक्कड आनी म्हळ्यार
मदत केल्या तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच हांव उपकार बावरता मानातीक बाब स्टिवन कुटिनो तुमी आयच्या कार्यक्रमांत बरे तरांनी अपर बायन MC चलयल्याक तशेंच हांव उपकार बावरता मानातीक बाब फादर आल्बन डिसोजा तुमी म्हज्या भलायकी मागल्याक आनी तशेंच तुमी म्हाका एक पाठिंबो दिल्ल्याक म्हजे मुखले जिणी याजकी जिणीन तुमी भरपूर पाठिंबो दिले तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच फादर आल्बन तुमी हांगा मुखासर येवचे आनी एक ल्हानशी काणीक म्हज्या कारणांतल्यान घेवचें म्हणून आभार. हांव उपकार बावरता म्हज्या बेनिफॅक्टरांचो मनेस्त जॉयस्टन लुईस आनी मनेस्तीन ओडिलिया डिमेल्लो. You have been contributing to the well-being of the province, and because of your generosity, our life is made possible. I assure you my prayers. हांव उडास काडटा म्हजे अब आनी मायसो व्हडली मायसो मनेस्त आनी मनेस्तीन लॉरेन्स सिक्वेरा आनी जोस्पिन सिक्वेरा तशेंच म्हजो माम जॉन सिक्वेरा तशेंच म्हजो अनेक कजन माम बनिफस कॉड्रेस तांच्या आत्म्याक ससनाचो विशय मागता हांव. I wish to thank my fellow companion Father Raxon Dinis. Your amazing spirit and unshakable faith have inspired me to be better human and a priest. So I request Father Raxon to come forward and take the small token of love from me. हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा आयच्या ह्या जकांक आज ऑर्डिनेशनाचे सेरेमनीक आयल्याक तशेंच हांव उपकार बावरता म्हज्या काळजांत हांव तांकां म्हज्या हर एक रितीन हांव मागतलो तशेंच तुमी म्हजे खातीर मागा फादर्स. I also take this golden moment to thank the unseen hands who have contributed their service and made these days even more colorful. I conclude by requesting each one of you to keep me in your prayers so that I may be faithful to what I have called and continue to be joyously be instruments of peace and compassion in the hands of God. May God bless us all. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. देव बरें करूं मानेदीक बाब जस्टीन तुमच्या काळजाच्या गुंडायतान सोमेस्तांक देव बरें करूं म्हणल्या खातीर उपकार आटयल्ल्या खातीर. हेनरी वॉर्ड बीचर अशें म्हणटा, ग्रॅटिट्यूड इज द फेरेस्ट ब्लॉसम वीच स्प्रिंग्स फ्रॉम द सोल. आज जस्टिनाच्या कुटुंबाची काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणूंक सुमार जाणांक अपेक्षितात. त्या देखून हांव आतां मुखार आपयतां श्रीमती फ्लेवी डिसोजा. तांणी मुखार येवन देव बरें करूं म्हणची उतरां सांगच्या. येदोळूसो सर्वांचो उपकार बावडला फादर रॉन्सनान तरी आमच्या कुटुंबातर्फेन उपकार बावडचो आमचो कायदो जावन आसा. मोगाच्या न्हू एका कार्याच्या फाटल्यान कितली मेहनत आनी वावंट आसा तें सर्वांक कळीत आसा. आनी आयच्या ह्या याजकी दिक्षेच्या संभ्रमान वांटेली जाल्ल्या आनी विविध रितीन सेवा दिल्ल्यांचो आभार मानचो आमचो कायदो जावन आसा. प्रमुख व्यक्तींचो उपकार येदोळूसो बावडला आसता आमचे फिरगज विगार मानादीक बाब अनिल आल्फ्रेड डिसोजा हांचो परत एक पावटी हांव कुटुंबातर्फेन उपकार बावडटां आनी आयच्या ह्या दाबाजीक संभ्रमाचो मान तांकां अर्पितां. मोगाळ बापानो, एका कुटुंबांत वडिलाक कितली जबाबदारी आसा ती तुमी फिरगज कुटुंबाचे वडील जावन ही व्हड हांगाच जावंक वर्ती मेहनत घेतल्या. देव स्तुतेन अपार जाणवाय आसून भोव शिस्तेन आनी भक्तीन आनी वर्त्या खालतेपणान ही सर्व राटावळ तुमी आपल्या खांद्यार घेवन हें कार्य यशस्वीत केल्ल्याक
तुमकां आमच्या कुटुंबा तर्फेन मान बगयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या जुबलेवाच्या वर्साक हें कार्य एक वज्राळेन तीख जावन पक्षिकेरे फिरगजीच्या चरित्रेन परजळून दी म्हूण आशेता. विगार बापां बराबर सर्व रितीन सहकार सलाह सुचना सांगता वर्ती वांट घेतल्या आमचे मोगाचे वस्ते याजक मानादीक लिओ वेगळेस बापानो तुमचोय आमी आभार मानता. आयचे वेदिक कार्य सोबीत रितीन सोबलां जाल्यार हाका कारण मानादीक बाब स्टीवन कुटिनो आमच्याच फिरगजीचे ते प्रस्तुत किन्निगोळी फिरगजीचे सहायक विगार जावन सेवा दिवन आसात. तांच्या सबार राटावळी मदें आमी तांकां भेटतना ह्या फोनार उलयतना भोव संतोशान आमकां सर्व सहकार दिला आनी तांच्या स्वंत जबाबदारेंत तांणी हें कार्य यशस्वी रितीन मांडून हाडल्याक मानादीक स्टीवन कुटिनो बापानो तुमकां सदांच ऋणी जावन आसा आनी कुटुंबा तर्फेन तुमचो उपकार बावडटा. सोबीत विधी सोबयल्ल्या सोबाय डेकोरेटर हाचो मालक श्री अरुण डिसोजा आनी कुटुंबादारांचो उपकार बावडटा. मधुर ताळ्यान गायन केल्ल्या गायन मंडळीचो तशेंच कीर्तन म्हणल्या आमच्या मोगाळ वियोन्नाचो तशेंच तांकां तरबेती दिल्ल्यांचो सांगात दिल्ल्यांचो एकाच उतरान कुटुंबा तर्फेन उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. मदर तेरेसा वाड्याची गुरकारन मेघना डिसोजा, गोळीक परिशदेची उपाध्यक्षीण शैला डिसोजा हांच्या सहकारा देव बरें करूं म्हणटा. वर्दीची बॅनरां बंटिंग्स बांदून कार्य सोबयल्ल्या वाड्याकारांचो फिरगजीकारांचो कुटुंबा तर्फेन उपकार बावडटा. इगर्जीची अल्तार तशेंच वेलकम डान्स कर सोबयल्ल्या डॉमिनिकन सिस्टरांचो उपकार बावडटा. थँक्यू सिस्टर्स. सैरे ह्या जाकांक भोव रुचीक रांदप ओदक सून दिल्ल्या श्रीमती शैला नल्सन डिसोजा तशेंच आमचो मोगाळचे मित्र सुनील सोसिया पिंटो, विल्मा अल्मेडा, दिलीप तशेंच सोमेश सहकार दिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटा. लाईव्ह टेलिकास्ट केल्ल्या दिव्यवाणी लाईव्ह हाचो मालक विनोद गंगुळ्ळी, अविनाश आनी कुटुंबादारांचो फोटोग्राफी केल्ल्या जेरी किनिगोळी, साऊंड सिस्टम ओदकसिल्ल्या DJ रोशन, रुचीक जेवण ओदकसल्या रॉड्रिगस कॅटरर्स मँगलोर हांचो सर्वांचो उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटा. कोणाची जर तर नांवां चुकोवन गेल्यांतर बेजार पावनासतना ह्या संभ्रमान वंटली जाल्ल्या तुमचो सर्वांचो मनपूर्वकी उपकार बावडटा आनी कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वन अँड ऑल. मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी देवा बापाक अर्घ दिवंक फावो पयलें आमकां मानेदीक बाब जस्टीन फावो केल्ल्या खातीर तशेंच आयचें हें कार्य ओर्दीचें कार्य तशेंच हांगासर उल्हासाचें कार्य सर बऱ्या रितीन देवा बापाच्या बेसांवांनी तें आशिर्वादान तें संपलां. त्या देखून ह्या घडी ह्या कुटुंबाच्यांनी आमच्या कुटुंबाच्यांनी मोगान संभ्रमीक जेवण तयार केलां. हांव आतां मुखार आपयतां बाप नेल्सन ताणें मुखार येवन जेवणाचेर आशिर्वाद मागिसय. हांगासर वेजेचेर हजर आसचे सर मनेस्तानो आनी मोगाच्यानो एक सुतार म्हणचें जाल्यार ल्हान भुरगो जावन हांवें पळयल्लो हालतार भुरगो आनी इस्कॉलांत वाडुल्लो साकिनाका सेंट आंतोनी फिरगजीचो आज मानादीक बाब जस्टीन दवादे. हांव सांजूदा फिरगजींत जेरी मेरी आसतना थंयसर येवन ताणें विचारलें, ताणें जावन सांगलें आनी हांवें सांगलें आमच्या देसिजांत आमकां ह्या जगाची गरज आसा म्हणटाना ना म्हाका कापुचीन जावंक जाय म्हणलो. तो आज हांगासर मानादीक बाप जावन सर्गीच्या बापान आशिर्वाद घान हें म्हणलो जावन आसा. त्या भागार घान दिता
ताजे दराळ आशिर्वाद तशेंच देवाचे बेसांव आनी देवाचो सांगात बाप पूत पवित्र आत्म्याचो सांगात सदांच आसून ताज्या मिसावंत यशस्वी जावंक बरें म्हूण ताजे खातीर मागता आनी तशेंच चड वेळ घेनासतना आमकां सगल्यांक भूक लागल्या आमकां आतां बरें भोजन जेवण आमकां जेवंक आसा देखून देवाक अर्गां दिवन गावया आमी मोठ्यान अर्गां तुका सोमिया सोमेस्त आमी अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका धनिया अर्गां तुका आतां आनी ससना. Bless us, O Lord, and these thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. सोपुतविदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो आमचेर आणि ह्या जेवणाचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोव फेस्त वन फेस्त जावन भोव एटिट्यूड बरें तुमकां मागता. देव बरें करूं. मोगाच्या नोय दोळमशे सोसणेकायेन आनी फादर जस्टिनाच्या मोगान हांगासर तुमी राविल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं. आतां मानादीक बाब जस्टिनाक तुमी बरें मागोवंक विश करूंक हांगासर येवी येता. ह्या कुशीन धांवन येवन तेणें वसी येता आनी थंय धांवनूच तुमी जेवणा सलाक वसी येत. देव बरें करूं. जेवण सकयल्या हॉलांत आसतलें तुमी विश करून ह्या कुशीन धांवन वचें. तेणें धांवन विश करूंक येनाकात. ह्या कुशीन धांवन तुमी विश करूंक येवी येत. देव बरें करूं. ओ संसार तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीत अनाथरी अनाथ न्हय म्हाका. ओ संसार तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीत अनाथरी अनाथ न्हय म्हाका. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला. हाताचेर ह्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला. हाताचेर ह्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां. ओ संसार तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीत नाथरी
सांडितली आवय नेणट्या बाळाक आपल्या आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना हांव सांडी सोना सांडितली आवय नेणट्या बाळाक आपल्या आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना हांव सांडी सोना हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीतना तरी अनाथ न्हय म्हाका हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीतना तरी अनाथ न्हय म्हाका तुझो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्गां दिता हांव धन्या जीवन मुजें भेटयता तुझो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्गां दिता हांव धन्या जीवन मोजें भेटयता तुझो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता उंड्या रुपान काळजां थायलोय पातका काळोख न पयस केलो उंड्या रुपान काळजां थायलोय पातका काळोख न पयस केलो सर्गी प्रकाश आसपां खयलोय सर्गा दायजी सोम्या म्हाका केलोय तुझो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्गां दिता हांव धन्या जीवन मोजें भेटयता तुझो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका मानवूची सुफुलजिणी दिल्ल्याक सोम्या हांव ऋणी तुका मानवूची सुफुलजिणी दिल्ल्याक सोम्या
तुका नांव वाडता येसोम्या वडवीक तुजी गाथा तुझे नांव वाखणता तुजो मोगनी याळटा तुका हरसीता ये धन्या तुका नांव वाडता येसोम्या वडवीक तुजी गाथा तुझे नांव वाखणटा तुजो मोगनी याळटा तुका हरसीता ये धन्या तुका नांव वाडटा येसोम्या वडवीक तुजी गाथा सोबीत संसार तुवें रचलोय फुलां फळांनी नेटयलोय विविध रचना मदलो मनशाक उंचू बारलोय तुज्या सारक्यान रुपीत केलोय तुका नांव वाडता येसोम्या वडवीक तुजी गाथा तुझे नांव वाखणटा तुजो मोगनी याळटा तुका हरसीता ये धन्या तुका नांव वाडता येसोम्या वडवीक तुजी गाथा म्हाका जिवीत तुवें दिलें मोगाळ कुटाम फावो केलें क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जनम दिवन वागयलें जीवन पावन केलें तुका नांव वाडटा येसोम्या वडवीक तुजी गाथा तुझे नांव वाखणटा तुजो मोगनी याळटा तुका हरसीता ये धन्या तुका नांव वाडटा येसोम्या वडवीक तुजी गाथा
सर्गी संतोष लाभाचे तुझो मोग सौम्या तो मोलादी तुझो मोग सौम्या तो बळादी तुझो मोग सौम्या स्वादी उस्वाट तुझी पैना आला तुझी बेटा उजवाटून संसाराचो सदां सांबाळतो जळतो कळशे पोंदा जल्ली पयशी तो जिणयेन तर कितें फायदो सौम्या उजवाड तू आमचो प्रकाश महान होर तुझो उजवाड फांकलो अंधकार लिपलो तुझो सूर्य उदेलो सौम्या उजवाड तू आमचो प्रकाश महान होर तुझो उजवाड फांकलो अंधकार लिपलो तुझो सूर्य उदेलो मीठ तू अख्ख्या पृथ्वेचे पलंगण बोऱ्या करण्याचे जाशी तू मीठ जर धर्मस्तूचे निर्फळ ते जिवी तुझे सौम्या तू पृथ्वीचे केदी साळवी ना जावचे मीठ रुचीचे जीव सोबोवचे सदां सर्वांक रूच दिवचे सौम्या तू पृथ्वीचे
जावई दिता सदा एका सतरान सुनिया संसार तुवे रुसलोय एकाच श्वासान मनशान जीव दिलोय अगणी तुझी कृत्या अगणी तुझी उतरां सारक्या मनशाची विधान मोलादीक वस्त्र मोतिया तुझो नियळता खुशी तुझी पाळता तुझे थंय हांव उल्हासता